आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesus. Ergan Jesus. Oglab Jesus. Oglab Jesus. Aradan Jesus. Aradan Jesus. Yeswe vandane. Yeswe vandane. Yeswe aradhane. Yeswe aradhane. Yeswe stotra. Yeswe stotra. Hallelujah. Hallelujah. मगर बाबनी नो तुम कसम इस्तांक बड़ो जुज चपुन तड़ा मगर सो स्वागत मागता समय मगर तोड़ बेड़ कुर्सों को समय जिंबे समझुडों को अंगसर तुम्हें आई लात बड़ो जुजू आम्ही आराधन करूया आमच्या सुमिया जेजू एवढ्या रूपारसच्या आमच्या सुमियाक आम्ही आराधन करूया सुमीची बेसमा आधार कृपा जोडून घेऊक आयती जाऊया आणि गावया गीत म्हज्या देवा तूं सर बरो तुजेर विश्वास दवरता तुजेर पत्नी दवरता सगळें म्हजें जिवीत तुजे मुखार समर्पिता तुजे व्हड आशिर्वादान म्हाका भर तुजे व्हड बेसवाणीपणाने ठय जी पिडा शिडा सगळी गुण कर तुज्या सुभाम देण्याने आशिर्वादांनी नेठय म्हणून मागया निबीर पडून म्हज्या देवा तूं सर बरो ते बरेपणान म्हाका आशिर्वाद दी म्हणून मागया म्हज्या देवा तूं बरो रसनार म्हजो धनी खरो सगळ्या काळसान मोगत सो हांवें
दुःख गीता मोरा देवा तुझ्या लाका काळीज मोचे तुका देता समेस मनीस तुझी भरगी तुझ्या सारख्या सर्वांची माझे बळी सर्वांगेता राग मासर आगे सोडता मोरा देवा तुझ्या लाका काळीज माझे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लाका काळीज माझे तुका दिता अर्गां तुका सुमयान जेजू अर्गां तुका सुमयान गळप जेजू तुका सुमयान जेजू गळप तुका अरदान तुका सुमयान जेजू अर्गां तुका अर्गां तुका सुमयान जेजू येसुवे वंदने येसुवे आराधने येसुवे स्तोत्र अर्गां जेजू गळप जेजू अरदान जेजू हालेलुया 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 खुशा मगाच्या मगाच्या भावभणीनो आमचो सोमी आमच्या मदें हांगासर आसा आज ह्या शुक्राराच्या दिसा सोमयाक मेळोवंक आमी आयल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ऑगस्टाची आज 14 तारीख न्ही वय ह्या 14 तारीखेक आज आमी हांगासर आयल्या फाल्यां 15 तारीख वैगी मग वय कितें 15 तारीख फाल्यां स्वतंत्र कोणाची? मरेचे स्वर्गार मुर्ग्याच्या स्वर्गा येण्या वरणाची मुर्ग्याच्या सर्गा वरणाची मुर्ग्या कुडयात्मे समेत सर्गी वेल्लें फेस्त आचरण करता तशेंच आनी एक आमच्या भारताक आमच्या भारताक स्वतंत्र मेळिल्लो दीस आमी संभ्रमता देखून आज आमी हांगासर त्या पुस्तक देवाक अर्गां दिवंक जाय तशेंच आमच्या भारत देशाक सोमयाच्या पांयां तळा समर्पूंक जाय देखून एक घंटो आमी सोमया संगी करसितना सोमयाक आमचो देश समर्पया आमचें जिवीत समर्पया कशें मरयेन आपणाक सोमयाक समर्पण दिलें आनी आज ताचो पळ जावन तिका सर्गी कुडयात्मे सयत घेतलें फेस्त आचरण करतना आमच्या भारत देशाक आनी आमकां सोमयाक समर्पया तें असलें सगळें उण अस्कतकाय सगळी दोन नितळ जावं दी म्हूण मागया किर्तन 9 वा 10 म्हणटा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां कितें म्हणटा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां सगळी तुजी विस्मिता हांव वर्णयतां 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 तुजे थंय हांव संतोसतां आनी उल्हासतां तुजे थंय हांव संतोसतां आनी उल्हासतां तुज्या नांवाच्या मानाक भजन गायतां तुज्या नांवाच्या मानाक भजन गायतां तुज्या नांवाच्या मानाक महिमा गायतां सर्वेस्परा तुज्या नांवाच्या मानाक महिमा गायतां सर्वेस्परा तुज्या नांवाच्या मानाक तुज्या नांवाच्या मानाक भजन गायतां सर्वेस्परा भजन गायतां सर्वेस्परा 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 सगळ्या म्हज्या काळजाने सगळ्या म्हज्या हांव काळजान तुका अर्गां दितां हांव तुका अर्गां दितां सगळी तुजी विस्मिता सगळी तुजी विस्मिता हांव वर्णयतां हांव वर्णयतां तुजे थंय हांव संतोसतां तुजे थंय हांव आनी संतोसतां उल्हासतां आनी उल्हासतां हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया आम्ही उभी राहूया सुम्याच्या नावाक हें गीत आमी गावया सुम्याचें नाव आमी गावया म्हणलें गीत आमी गावन सुम्याची स्तुती करया तळे भेटून सुम्यादीन वाचून सौम्याचे नाव आम्ही गाऊया सौम्याची स्तुती करूया सौम्याच्या नावात महिमा देवैन स्तुती ताची करूया स्तुती ताची करूया सौम्याचे नाव आम्ही गाऊया सौम्याची स्तुती करूया सौम्याच्या नावा महिमा देवन स्तुती ताची करूया स्तुती ताची करूया कितने बरे नाव ताचे सौम्याचे नाव कितने बरे नाव ताचे सौम्याचे नाव सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गावान गाव सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गावान गाव संसारार ताचे नाव सदा सदैव जावं संसारार ताचे नाव सदा सदैव जावं रसना म्हाका वळखूंक देखून गायता हांव रसना म्हाका वळखूंक देखून गायता हांव सौम्याचे नाव आम्ही गाऊया सौम्याची स्तुती करूया सौम्याच्या नावात महिमा देवन स्तुती ताची करूया स्तुती ताची करूया तळे भेटून सोमेस्तांक बरें केल्लें सौम्याचें नाव सोमेस्तांक बरें केल्लें सौम्याचें नाव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्ते ताचें नाव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्ते ताचें नाव मेलेल्यांक जिवंत केल्लें पविताचें नाव मेलेल्यांक जिवंत केल्लें पविताचें नाव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडूंक जिवीत दिल्लें नाव सांडून गेल्ल्या पाटी हाडूंक जिवीत दिल्लें नाव सौम्याचें नाव आमी गाऊया सौम्याची स्तुती करूया सौम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुती ताची करूया स्तुती ताची करूया हरि भेटून संवसारात समाधान हाडून दिवचें नाव सौम्याचें नाव सगळ्या लोकांक सततची वाट दाखोवन दिल्लें नाव सौम्याचें नाव काळोखांत असलेल्या उजवाड दिल्लें नाव सौम्याचें नाव पदकां थावन सुटका दिवन बचाव केल्लें नाव सौम्याचें नाव ह्या सौम्याच्या नावाची स्तुती करया ह्या सौम्याच्या नावाची महिमा गावया सौम्याच्या नावा वाकणुया संसारात समाधान हाडून दिल्लें नाव संसारात समाधान हाडून दिल्लें नाव सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नाव सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नाव काळोखांत असलेल्यांक उजवाड दिल्लें नाव काळोखांत असलेल्या उजवाड दिल्लें नाव पदकातावन सुटका दिवन बचाव केल्लें नाव पदकातावन सुटका दिवन बचाव केल्लें नाव सौम्याचें नाव आमी गाऊया सौम्याची स्तुती करूया सौम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुती ताची करूया स्तुती ताची करूया हालेलुया हालेलुया
मग बाबडीनो आमचो सुमी आमच्या मदें आसा आज शुक्राराच्या भोव पवित्र दिसा तशें म्हटल्यार जायना थंय फाटल्यान सुच्च आसा गलीची Ergan tuka sumiyan Jesu, Uglap tuka sumiyan Jesu, Aradan tuka sumiyan Jesu, Yesuwe vandane, Yesuwe radane, Mugal babuni no amsu sumiyam chumati anga sarasa, ya sumiyang melo kami ailaw, sumichi stuti kurung kami ailaw, संदर्भार सुमिया सो आधार माग्या समी आम्हा हर एकल्यांक आशीर्वाद दिवंक आशें येता बेसांव दिवंक आशें येता आनी सुमयान सडा वतू सुमयान सडा वतू पिडा गुण करतना सर हें करतना कितें म्हळें तुज्या बोवार्थान तुका बरी केली तुज्या बोवार्थान तुका बरी तुज्या बोवार्थान तुका बरी केली तुज्या बोवार्थान तुका बरी केली आमचो बोवार्थ आसा जाल्यार आमी बरी जाता आमचो बोवार्थ आसा जाल्यार आमी जायते होवन जाता देखून आमच्या बोवार्थाक लागून आमी बरी जाता पूण थोडे फावटी बोवार्थ उणो आसा थंयसर बरेंपण जावंक जायना न्ही नजरेता जेजू गेल्ल्या वेळार थंयसर ताका सडसर हें करूंक जावनात कित्याक शेळिल्लो भावार्थ जेजूचो देखून शेळिल्लो भावार्थ लोकांचो जेजूच्या माय गांवचो आशिल्लो देखून ताका थंयसर असर हें करूंक जाली नात देखून थोडे फावटी शेळिल्लो भावार्थ दवरून आमी आराधन करता शेळिल्लो भावार्थ दवरून आमी मागणें करता जाल्यार आमकां मागिल्लें मेळना देखून आमी थोडे फावटी तशें जाता आनी जेजू म्हणटा दुसरें तुजी पातकां तुका बोगसली पातकां तुका वस आनी मुखार पातक करिनाका पातकां बोगसली पळया पातकाचें बोगसणें लाबुल्ल्यांत आमकां कितें जाता पातकाचें बोगसणें लाबुल्ल्यांत आमकां जायते आमचें थंय बरेंपण जाता आशिर्वादां लाभतात देखून पळया वेचीक पोतू बापाय लागीं झगडोन आवय लागीं झगडोन भावा लागीं झगडोन गेलो आस्त काडून गेलो वयकी गेलो आनी गेल्या उपरांत पयशे खाली जाता म्हणसर सगळें गम्मत केलें उपरांत सकडी मुगदल्या उपरांत कोणाचो उडास आयलो बापायच्या घरचो उडास आयलो बापायच्या घरचो उडास आयलो थंय ताणें रावचो उडास आयलो थंय ताणें जेवचें उडास आयलें थंय ताणें खावचें उडास आयलें आनी सगळें उडासाक आयलें उडास येता आसतना ताच्या तवळची परिस्थिती आनी बापायच्या घरान आसतना आसली परिस्थिती मस्त व्यत्यास आसा पयलें बापायच्या घरांत रायाच्या पुता बरी आशिल्लो आतां दुकराच्या कुडांत कोणा बरी जाला दुकरा बरी जाला वय पळय गाण पडल्या त्या जिवितांत देखून ताका उडास येता आपल्या बापायच्या घरचो देखून तूं कितें म्हणटा तो बाबा तुजेर देवाचेर विरोध कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा पापी आदारून ना कांय ना कितें म्हणटा तो पयलें हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी पळया हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी हांव येतलो हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो आनी म्हज्या बापाशी वचून हांव कितें म्हणटलो बाबा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाप आदारलें तुजे विरोध कित्याक तुजे लागीं झगडलो तुजी आस्त हांवें खाण गेली तुजी आस्त विबाड केली तुजे विरोध देवा विरोध कितें हांवें सत सांडलें हांवें मोग सांडलो हांवें नीत सांडली देवाच्या हातेर सत मोग आनी नीत ती सांडली ती वाट सांडली देखून देवा विरोध पातळ केले
देखून हांव उठतलो आणि आनी बापाशी वेतलो आनी म्हणटलो बाबा तुजे विरोध आनी म्हज्या देवा विरोध बापा म्हाका बक्षी बक्षी पळया थंयसर प्रायश्चित आसा पथकांची दूख आसा बोक्षणे आसा मागचें विधान आसा वय गे वय प्रायश्चित करचें पथकाची दूख बोक्षणे आनी उपरांत कितें आसा रेस्टोरेशन कितें आसा कितें म्हणटा रेस्टोरेशन म्हळ्यार परिहार पश्चाताप. परिहार परिणाम म्हळ्यार न्ही पश्चाताप. पश्चाताप जालें न्ही परिवर्तन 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 आसा परिवर्तन म्हळ्यार एक रेजोल्युशन आसा निर्णय कितें हांव तुजो पूत जावंक योग्य न्ही तुज्या सांबाळाच्या मनशा बरी म्हाका दवर हांव कामाच्या मनशा बरी तुज्या घरा दवर. आसतलो पळया आसतलो प्रायश्चित पथकाची दूख मोक्षणे आनी कितें एक हे निर्णय कोणा बरी कामाच्या मनशा बरी तुज्या घरा आसतो उय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवा विरोध आमी जायते पातळ केल्लें आसा पेल्या विरोधी पातळ केल्लें आसा राग मोसोर अगे स्वार्थ हें पुरो दवरून कोणा लागीं आमी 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 आमच्या पेल्या लागीं पातळ केल्लें आसा फाल्यां विरोध पातळ केल्लें आसा आमचो सत नीत बरेपण सांडलो मोग सांडलो सेवा सांडलो आमी गेल्ले तेन्ना देवा विरोधी पातळ केल्लें आसा देखून आमी कोणा लागीं देवा लागीं आनी एकामेका लागीं मोक्षाणे मोगाचें देखून एक घडी बरदोळे धांपया आमी वेंचीक पूत कशें परिवर्तन जालो नीट्ट बसा तुमचे हात तुमचे हुस्क्यार दवरा बरें नीट्ट बसा क्लोज यू आयज तिगडीत उडास काडा तुज्या पेल्या विरोध जावं पुरो तुज्या बाबा विरोध जावं पुरो तुज्या माय विरोध तुज्या आवय विरोध बापाय विरोध जावं पुरो तुज्या बाबा भयणी विरोध सेस समारा विरोध तुज्या पेल्या विरोध तुज्या इश्टिणी विरोध तुज्या पतीनी विरोध भुरग्यां विरोध आमी पाताक आदारल्या सादारल्या सोमे लागचें बक्षांनी मागया आमी स्वार्थी जावन मोसरी जावन हग्गी जावन रगिश्ट जावन सत सांडून नीत सांडून मोग सांडून सेवा सांडून सोमेची बलिश्ट हातेरान सांडून आमी चेयल्ले आसां जाल्यार देवा लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया बाबा तुजे विरोध आनी देवा विरोध पाताक आदारला बक्षी सोम्या बक्षी मोक्षाणे दी म्हूण मागया ये अप्पा डोळे दांपून आमच्या ना पद्दतीन पापवा ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ ಪಾಪ ನಿವೇದನೆ ಮಾಡುವೆ ಅಪ್ಪ ದಾಸನಾಗೆನ್ನ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಏ ಅಪ್ಪ ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ ಪಾಪ ನಿವೇದನೆ ಮಾಡುವೆ ಅಪ್ಪ ದಾಸನಾಗೆನ್ನ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ अर्गां तुका सुमया जेजू उगडप तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 मगर भाव भयणीनो हांव एका फिरगेचीक गेल्ल्या वेळार थंयसर मिसाक गेल्ल्या वेळार मिस जावन पाटी येता आसतना एक चली धांवून आयली एक 22 वर्सांची चली तरणाटी
ती येवन बेसो म्हाका लागली आनी म्हणाली फादर म्हजे पासत मागा म्हाका कॅन्सराची पिडा आसा. पळोवंक कांय कळना कॅन्सराची पिडा आसा सुबीत आसा असली. आनी ती म्हणाली सगळ्या म्हज्या कुडीक कॅन्सर विस्तारला. म्हज्या किडनीन ती इन्फेक्शन जाल्लें आनी किडनी एक ऑपरेशन करून काडली. उपरांत पळयतना कॅन्सर आसा म्हूण कळ्ळें. आतां कॅन्सर सगळ्या कुडींत विस्तारला आनी रिपोर्ट पॉझिटीव येता. हांवें विचारलें तुका पोडा आसा की तुका दूख आसा की. थोडे फावटी कठीण पडटा कठीण दूख आसा थोडे फावटी कांय आसना. किमो केलें रेडियोथेरपी पुरा केला. म्हजे पासत मागा म्हणालें. ताका पळयतना इतली बिरमो दिसता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. ल्हान एका चलयेक असली पिडा. परेकलो मनीस मेळ्ळो. तो किडनीचे पिडेन कुस्टोन आसा डायलिसीस जावन आसा. सुमार 7 वर्सां जावन डायलिसीस. हप्त्याक 2-3 फावटी आस्पत्रे व्हरचें डायलिसीस करीचे. कितलो खर्च एका डायलिसिसा फाटल्यान 3000 रुपये खर्च जातात. आपूण व्हरचें हाडीचे. आनी तो म्हणलो केदोळ पर्यंत फादर केदोळ पर्यंत ही दूख हांवें सोंसची. ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जायत्या मनशाच्या जिवितांत जायते कश्ट आसा. हांवें दाखले सांगचे जाल्यार हजारो आसात हजारो. खाली पिडा मात्र न्ही. एकली स्त्री आयली आनी म्हणाली म्हजो दादलो पिवन खंडपटे दोसता. ताका जबाबदारी म्हणली ना. पिवन इश्ट फ्रेंड्स मित्र तितले मात्र आनी गलाटो दोशी. खाजर जावन 22 वर्सां जालीं फादर 22 वर्सां आणकी सुदरो ना. केदोळ पर्यंत सोंसचें केदोळ पर्यंत सोंसचें. तशेंच दादल्याची दूख आसा. दादल्याची दूख आसा. परगांवांत असलो दादलो म्हणटा गळोवन धाडटा फादर. चड सांबाळना. ओवर टायम करता पोटाक चड कांय ना. उरयता धाडटा. भुरग्यांच्या शिकपाक पवनांत कुटुंबाच्या खर्चाक पवनांत इस्कॉलाच्या फिसाक पवनांत कितें केल्यार पवना. आनी लगभग 30 वर्सां हांव दुबय हांव आसा गल्फांत आसा. केदोळ पर्यंत गोळचें फादर. केदोळ पर्यंत गोळचें. केदोळा कुटुंबा सांगात रावचें. केदोळा सुशेगाचें जिवीत जियोवचें. केदोळ पर्यंत सवालां येतात. एक सुरे आसलेल्या एका उत्तर प्रदेशाच्या स्त्रीन म्हळें येदो व्हडलें घर बांदलां भुरग्यांनी. येदो व्हडलें घर बांदलां आनी येदो व्हडल्या घरांत हांव एकली एक सुरे. हप्त्याक एक पटी पूत फोन करता. हप्त्याक एक पटी तूं फोन करता. एक 2-3 मिनटां उलयतात. मागीर एक सुरेंत केदोळ पर्यंत फादर केदोळ पर्यंत. शिकोवन जाल्लो एकलो तरणाटो म्हणटा शिकोवन जाला इंटरव्यू दिल्या काम मेळोंक ना राखोन आसा 2 वर्सां जालीं. केदोळ पर्यंत फादर केदोळ पर्यंत. तिसांनी 4 वर्सां प्राय जाल्ली एक चली. हे ताण म्हणटा जायत्यो सोयरी कोपळयल्यो एक्की समकट्ट जावनात. एक्की समकट्ट जावनात. पळयतात येतात वेतात सांगता म्हणटा सांगिनात. आनी उपरांत 100 जाणां विचारतात पोर येवन गेल्ले कालें जालें कितें म्हळें ना म्हळें गी. आयकोन मांडो पिसो जाला. केदोळ पर्यंत फादर केदोळ पर्यंत. ही काजरी जोडे आयलें. भुरगीं नासतना करगोन आसा तें जोडें
आनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोवंक येता आसतना तांचे लागीं बरें करून उलोवन एक दोन फावटी प्रोत्साहाचीं उतरां बरोवशाचीं उतरां सांगून मागणें करता आसतना ती स्त्री दुकानी सुस्कान रोडोंक लागली आनी म्हणाली काजर जावन लगभग 11 वर्सां जालीं भुरग्याचें देणें जावं ना जापी दिवन पुरो जाला गेल्लेडे विचारतात भुरगें जावनात गी कित्याक जावनात तुका प्रॉब्लेम आसात गी समस्या आसात गी तूं वाचदी गी आयकोन तकली सांतूर जाल्या फादर तकली सांतूर जाल्या केदळ पर्यंत हांव मागतां केदळ पर्यंत म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो असली सवालां तुमचेडे आसूंक बरो केदळ पर्यंत ही पिडा केदळ पर्यंत एक कश्ट केदळ पर्यंत ही एक नालिसाय केदळ पर्यंत एक वळवळे केदळ पर्यंत हे संकश्ट सवालां गेल्यान जावं बरो तुमी सवालां तुज्या इश्टा लागीं गेल्यान जावं बरो सवालां तुज्या आवय बापाय लागीं गेल्यान जावं बरो सवालां तुज्या भावा भयणी लागीं गेल्यान जावं बरो सवालां तुज्या घोवा लागीं गेल्यान जावं बरो सवालां तुज्या भयणी लागीं गेल्यान जावं बरो सवालां तुवें ह्या जागा लागीं गेल्यान जावं बरो सवाल तुवें देवा लागीं गेल्यान जावं बरो कीर्तन 13 म्हणटा कीर्तन 13 म्हणटा केदळ पर्यंत सर्वेस्परा कितें केदळ पर्यंत सर्वेस्परा केदळ पर्यंत सर्वेस्परा केदळ पर्यंत सर्वेस्परा तूं म्हाका ससनाक विसरतलोय तूं म्हाका ससनाक विसरतलोय केदळ पर्यंत म्हाका केदळ पर्यंत म्हाका तुजे मुखामोळ लिपयतलोय तुझे मुखामोळ लिपयतलोय केदळ पर्यंत हांवें म्हज्या आत्म्यांत हांवें म्हज्या आत्म्याक दूख भोगची केदळ पर्यंत हांवें म्हज्या आत्म्यांत केदळ पर्यंत हांवें म्हज्या आत्म्याक दूख भोगची आनी दीस रात केदळ पर्यंत म्हज्या काळजांत कंत सोंसची म्हज्या काळजांत कंत सोंसची केदळ पर्यंत दुस्मान म्हजेर जैत व्हरतले तुजी नदर घाल म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी हालेलुया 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 कीर्तनगारी सर्वेस्पराक सवालां घालता कीर्तनगारी सर्वेस्पराक सवालां घालता आनी आमी सवालां घालता की ना कितले जाणां सवालां घालतात ही सवालां हांवें विचारलेलीं सवालां कितले जाणां घालतात पटी बार नाका सत्य सांगा थोडी मात घालता हाळे उरलीं गांवांत घालूंक घालनात गे हाळे सुमार जाणांनी हातू बारले सवालां घालतात तुमी सवालां घालतात आनी तो वळव कीर्तनगार म्हणटा कीर्तनगार कितें म्हणटा कीर्तनगार म्हणटा सर्वेस्पर लागीं मागोवंक उलो दिता तुमी सवालां घाला पूण सवालां घालता आसतना एक उडास दवरा बावर्तान मागा सवालां घालून रावा नाकात बगार मागा एक भुरगें टिचरीक मस्तू सवाल घालूंक बरो सवालां घाल्या बरो गी पावना सवालां घाल्या उपरांत ताणें तें शिकोवंक आसा टिचरी लागचें वय गी शिकोवंक आसा तें गुणू आमी सवालां घाल्या पावना कीर्तन 5 म्हणटा साम 5 कीर्तन 5 म्हणटा कितें सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी म्हज्या सुस्काराक चीत दी म्हज्या बोबेचो ताळो आयकोन घे तुमी सगळ्यांनी व्हडल्यान म्हणून हें मागणें कळ्ळें गे थिंग कोण पळय सवालां घालता हर एकल्यान हें मागणें म्हणून जाय
सर्वेस्परा सर्वेस्परा वडल्यान सर्वेस्परा सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हज्या बोबेसो ताळो आयकून घे, म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे. म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा तुज्या लागीं हांव प्रार्थना करता. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता. सर्वेस्परा सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. तूं म्हजो ताळो आयकता. सकाळच्या वेळार सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता. आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. कित्याक कित्याक वायट असो मोग करतलो देव तो न्हय. वायट असो मोग करतलो देव तूं खोट्या न्हय. मनशांक तुजे लागीं ना आसरो. खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो. सर्वेस्परा सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दे, म्हज्या उतराक कान दी. म्हज्या सुस्काराक चीत दे, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. म्हज्या बोबेसो ताळो आयकून घे, म्हज्या बोबेचो ताळो म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. म्हज्या राया आनी म्हज्या हालेलुया हालेलुया. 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 देखून उबी रावया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आज आमी मागया तरातराची पिडा आसून कश्ट केल्या सर्व भाव भयणी खातीर आमी मागया. तरातराची पिडा आसून कश्ट केल्या जांबुरो किडनीची, जांबुरो काळजाची, जांबुरो कॅन्सराची तरातराची पिडा, जांबुरो एलर्जीची, जांबुरो हातापांयाची गांठी दुखेची, गॅस्ट्रिकाची, BP, शुगर नॉर्मल नासतना हाय आसून लो आसून कश्ट जातात तांचे बसोत. युट्रसाची पिडा आसून कश्ट जातात तांचे बसोत. पाटीच्या कण्याची दूख आसून कश्ट जातात. मोतेची पिडा, तकली पडापड, मायग्रेन आसून कश्ट जातात. तशेंच डिप्रेशन आसून, टेन्शन आसून, राती न्हीद पडनासतना तरातराची चिंतना, तरातराची स्वप्नां, तरातराची चिंतना येवन कश्ट जातली आसात. सगळीं सम्या समर्पिया. सगळी आमचे कुडींतली पिडा, कुडींतली दूख, मोतींतली दूख, कंत बेजाराय सुम्या समर्पिया. सुम्या समर्पिया. सुम्या मुखार तुमचे हात उसंदरा. सुम्या मुखार तुमचे आसंदरा. हांव मागता तुज्या पुरा मागा. मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं म्हजो वैस, तूं म्हजो वैस, तूं म्हजो वैस, तूं म्हजो वैस, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, सत्यवंत, सत्यवंत, बलिश्ट. बलिश्ट. हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ हांव तुजी दिता. स्तुती करता. हांव तुजी स्तुती हांव तुका करता. आराधन करता. हांव तुका आराधन सुम्या करता. जेजू सुम्या जेजू, म्हजे कश्ट, म्हजे कश्ट, म्हजी दूख, म्हजी दूख, म्हजी कंथ, म्हजी कंथ, म्हजी बेजाराई म्हजी बेजाराई घेवन तुज्या मुखार आसा. तुजे मुखार आसा. मोगळा जेजू मोगळा जेजू, म्हजी सगळी कूड, म्हजी सगळी कूड, म्हज्या कुडींतली सगळी दूख, म्हज्या कुडींतली सगळी म्हजे दूख, कुडींतली पिडा, म्हज्या कुडींतली पिडा, म्हज्या कुडीचे कश्ट, म्हज्या कुडीचे कश्ट, म्हज्या कुडीचे वळवळे म्हज्या कुडीचे तुका वळवळे समर्पिता. तुका समर्पिता. सुम्या जेजू सुम्या जेजू, म्हज्या माथ्याच्या केसां धांवन म्हज्या माथ्याच्या केसां पांयाच्या धांवन, नक्षे पर्यंतली पांयाच्या नक्षेपर्यंत सगळी म्हजी खोड सगळी म्हजी तुका कूड समर्पिता. तुका समर्पिता. तुझे उदंड दयेन तुजे उदंड म्हजे दयेन दिश्ट घाल. म्हजे दिश्ट तुज्या घाल. पवित्र हातांनी तुज्या पवित्र म्हाका हातांनी आपड, म्हाका आपड, म्हाका गुण कर. म्हाका गुण कर. म्हजी सगळी पिडा म्हजी सगळी पिडा संपूर्ण रीतीन संपूर्ण रीतीन गुण कर. गुण कर. गुण कर. गुण कर. आपड जेजू आपड आनी हांव जेजू. बरो जातलो. आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजू आपड म्हाका जेजू. भलायकी मेळटली. म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजू आपड आनी हांव जेजू. गुण जातलो. आनी हांव गुण जातलो. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्या जेजू या सगळे भक्तांका जेजू आशीर्वाद कर. संपूर्ण रीतीन गुण कर. तुझी गुणाची दैवी संगतांच्या शिराशिरे निवड. तुझ्या पवित्र रक्तांतका तुम्ही तळ कर. तुझ्या नावांतका बरी कर. तुझ्या नावांतका आशीर्वादी. आपड जेजू आपड जेजू. हील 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडे परत एक पटी जेजूक पळया. आज आता विशेष करून आमी मागया कामां नासतना विजा नासतना कश्ट केली जायतीं जाणां आसात. जायतीं जाणां थरनाटे जायतीं जाणां डिग्री आनी मास्टर्स घेवन पदवी घेवन भायर येयलेले आसात. तांकां भोवती कामां नात. तशेंच कामां आसलीं कामां उगडावन परगांवांत तशेंच गांवांत विजा नासतना कश्ट केली. कामां नासतना कश्ट केली आसात. आर्थीक अडचणेन बळी जाल्लीं आसात. सगळ्या खातीर बरी कामां मेळच्या बसत मागया. बरी कामां मेळच्या बसत मागया. तुमच्या कुटुंबांत आसात, तुमच्या सेस्सामर आसात, त्या सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या भावा भयणी कुटुंबादारांक बरी कामां मेळ अशें आनी कामां आसलेल्यांक कामांत बदरती मेळ अशें सुमये लागीं मागा. दोळे दांपा हात उशंदरा सुमये लागीं. सुमये लागीं हात उशंदरा आनी म्हणा सुमया जेजू सुम्या
जेजू तू आमचो वैस तू आमचो वैस तू आमचो गवळी तू आमचो तू आमचो गवळी शरती तू आमचो तू आमचो शरती राखणदार तू आमचो राखणदार आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां आमी दिता तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां सुमी दिता जेजू सुमी जेजू कस्तेल्या कष्ट दिल्या लोकाची लोकाची दुर्गत पळोवन दुर्गत पळोवन तुवें तांकां आदार दिलोय तुवें ताका आदार तुवें तांकां आदार दिलोय तुवें ताका आदार सुमी जेजू जेजू आज आज विशेष करून कामान आसतना कामान आसतना कष्ट दिल्या कष्ट दिल्या सर्व भाव भयणी खातीर सर्व भाव भयणी आमी खातीर मागता आमी मागता कामानांतलेल्यांक कामानांतलेल्यांक बरी कामां फोवो कर बरी कामां फोवो कर. विजानांतलेल्यांक विजानांतलेल्यांक बरी विजा फोवो कर बरी विजा फोवो कर. कामांत अभद्रती कामांत अभद्रती असलेल्यांक भद्रती फोवो कर सुमियान जेजो सांबाळ नासतना कष्ट दिल्या कामागारांक तुज्या बेसांवांनी बर सुमियान जेजो कामानांतलेल्या डिग्री जाल्ल्या शिकाप जाल्ल्या युवा जाणांक बरी कामां फोवो कर तुका साध्य म्हणल्यार केंचें ना तुका सरसंगती साध्य तुजेर विश्वास दवरना मागतेल्यांची मागणी आयकताय आज आमचे मागणी आयकून घे सुमियान जेजू हे सर्व भाव भयणींक बरी कामां फोवो कर हालेलुया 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 बोला मारा विश्वास बोला मारा सुमियान जेजू कामानांतलेल्या सर्व भाव भयणी बरी कामां फोवो कर विजानांतलेल्या बरी विजा फोवो कर तुज्या बेसांवांना तुका सगळ्या जानवरां दिवा तुका सगळ्या बरी कामां फोवो कर जिवीत बदल कर सगळ्या संकट पयस कर हालेलुया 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 मंगळ भाव भयणींनो परत एक फावटी सुमिया पळय आमी आज सैरीक नासतना कश्ट दिली जायतीं युवा जाणां आसात प्राय भरलेलीं आसात सैरीक नासतना कश्ट दिल्या सगळीं युवा जाणां खातीर विशेष करून मागया तांकां बरी सैरीक फोवो जावं दी तांचे लग्नाचें कितें स्वप्नां तीं पळोवन आसात संपूर्ण जावं दी म्हूण मागया हातू चंद्रा मंगळा जेजू तूं आमचो इश्ट तू आमचो इश्ट तूं आमचो मित्र तू आमचो मित्र आमकां संगत दिताय आमकां संगत दिताय आशिर्वाद दिताय आशीर्वाद दिताय आज तुजे लागीं आज तुजे लागीं विशेष करून मागता हांव विशेष करून मागता सुमिया जेजू सुमिया जेजू सुमिया जेजू सुमिया जेजू आमच्या युवा जाणांक आमच्या युवा तुज्या जाणांक बेसांवांनी बर तुज्या बेसांवांनी बर प्रत्येक रितीन प्रत्येक रितीन सैरीक नासतना सैरीक नासतना बाजाराची स्वप्नां पळोवन आसात बाजाराची स्वप्नां त्या पळोवन सर्व युवा जाणांक बरी सैरीक फोवो कर लग्न जिवीत आनी जियेशें कर बरें कुटुंबान नडोवंक तांकां फोवो कर तुका साध्य म्हणलें चिंतना सुमिया तुज्या नांवान सरसंगती साध्य ह्या युवा जाणांक बरी सैरीक फोवो कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 जेजू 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 सुमिया प्राय भरलेल्या सगळे लग्नाची खाजाराची चित्रां पळोवन आसात लक्ष्मीची वास येता ते सगळे युवा जाणां बरी सैरीक फोवो कर सर्व फोवो कर लग्न जिवीत मुखांतर हे बरें कुटुंब मागता तुका महिमा तुका वरदान लाभ हालेलुया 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 आमी विशेष करून मागया आसा विशेष करून मागया आमी भुरगीं नासतना कश्ट नासा त्या सर्व काजऱ्यो जोड्यांक भुरग्याचें देणें फोवो जाय अशें मागया आमच्या कुटुंबांत आसात आमच्या सेस समार आसात आमच्या समाजांत आसात आमकां गुत्त आसलेले आसात आमकां तांणी मागोवंक सांगलेलें आसा भुरग्याचें देणें जावन आसा वर्तें देणें तें भुरग्याचें देणें नासलेल्यांक ताची दूख कळीत आसा भुरग्याचें देणें आसलेल्यांक ताची दूख कळीत ना देखून इकडी पर सुमिया पळया त्या सगळ्या जोड्यांक सुमिया मुखार आमी दवरया सुमिया हांव म्हणटा आतू चंद्रा सुमिया जेजू
तूं आमचो देव, तूं आमचो देव, आमचो रचणार, आमचो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो पोसणार, मनशा कुळाक मनशा कुळाक लग्नाचो संस्कार लग्नाचो संस्कार स्थापीत करणं, स्थापीत करणं, मनशाक तुवें आशिर्वाद दिलोय. मनशाक तुवें आशिर्वाद वाडा आनी सडा वाडा आनी सडा संसार बरा संसार बरा म्हणल्यार आशिर्वादा खाली आशिर्वादाक मनशाने मनशान लग्न संस्कार घेवन लग्न संस्कार घेवन भुरग्यांक जल्म दिवन भुरग्यांक जल्म दिवन बरें कुटुंब बांदून हाडूंक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक तूं अपेक्षीत आय. तूं अपेक्षीत आय. आज त्या चुल्याक पाळो दिवन लग्न संस्कारांत जोडलेल्या हरएका जोड्याक तुजे बेसवानी बर प्रत्येक रितीन भुरग्यांचे देणे नासतना कश्ट दिल्या सर्व युवसणांक सर्व खाजरी जोड्यांक तुजे बेसवानी बर तांच्या लग्नाचो फळ भुरग्याचे देणे हो करण तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हण मागता सुमयान जेजो तुका साध्य म्हणलें खंयचें ना तुका सर संगती साध्य तुजे विश्वास दवरना मागतल्यांचे मागणे तुवें मानून घे आनी आमच्या सर्व जोड्यांक भुरग्याचे देणे भोव करे. तुका जावं महिमा, तुका जावं होगळाप, तुका जावं वरदान. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू समया हे सगळ्या खाजरी जोड्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. भुरग्याचे देणे नासतना कश्ट दिल्या समेस खाजरी जोड्यांचेर प्रत्येक आशीर्वादाचे समानी बर तुझ्या आत्मा समोर सगळे जावं तांकां भुरग्याचे देणे भोव करता संतोष मागता. तुका जावं महिमा, तुका जावं वरदान होगळाप. हालेलुया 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 हला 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मगळ भाव पडिना परत एक पटी समया पड्या आमी मागया आज विशेष करून आमच्या भारत देशा पासून मागया. फाल्यांच्या दिसा आमी आमच्या भारताक स्वतंत्र लाभलेलो दीस आमी आचरण करता. फुडें आमच्या भारतांत कसली परिगत आसा, कधी परिगत आसा न्ही. मनशा मध्ये आज समाधान ना. मनशा मध्ये आज दुस्मानकाय आसा. जाती कातीमध्ये दुस्मानकाय, धर्मामध्ये दुस्मानकाय आसा न्ही. आमचो स्वतंत्र आज इल्लो उणो जाल्लो आमकां दिसून येता. मनशांतय स्वार्थ चडलेलो दिसून येता. मनशांतय कपटपण चडलेलें दिसून येता वय की न्ही. मनशांतय अनित चडलेली दिसून येता. मनशांतय आसत चडलेलें दिसून येता. देखून आमच्या भारत देशा पासून मागया आज भारत देशांत युवा जाणां कामानांत किमानांत जायतीं युवा जाणां आज गांव सोडटात आनी परगांवां येतात. जायतीं मनशां आज आपलो मायगांव सोडटात आनी परगांवांत वचून सेटल जातात न्ही. म्हारगाय चडल्या न्ही. खाणावळीची म्हारगाय चडल्या, डिझेलाची पेट्रोलाची म्हारगाय चडल्या. आतां पेट्रोलाक इथनॉल घालून कितें आमची वाहनां डॅमेज जातात. असली जायती परिगत आसा. मनशाच्या स्वार्था खातीर मनीस कशें मनशाचो फायदो आपणायता पळय न्ही. आपणायता न्ही पळय. सरकाराक पयशे करचे जाल्यार कशेंय विधान आसात न्ही. नंबर प्लेट बदलया, 700 रुपये दिवन नवी नंबर प्लेट घाला म्हळ्यार सगळ्या भारतांत कितल्यो नंबर प्लेटी आसात न्ही. कितल्यो प्लेटी आसात, कितले पयशे जातात. कोरोना इंजेक्शन आयलें घाणघ्या म्हळ्यार सगळ्यांनी 500 रुपये दिवन इंजेक्शन घाणघ्या. 500 रुपये मेळ्ळे पैकी इंजेक्शनां घाण गेली. तसो परिणाम कितें पिडा, हार्ट अटॅक पुरो येता पैकी. असल्या परिगतींत आमी आसा. आमच्या भारतांत विरांकूळ कश्टांची परिस्थिती आसा. लोकां लागीं पयशे नात. असली परिस्थिती आसले वयर येतात आनी व्हडलो करोडपती मिलियनेर जातात. नातले लागीं कांय ना. आसलें पिळटात. दीस काडूंक कश्ट. असल्या संदिग्ध परिस्थितीर म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या भारत देशाक सोम्याच्या पांयांतळा समर्प्या. आमचो केंद्र सरकार आसा, आमचो राज्य सरकार आसा आनी इतर आमच्या भारतांत राज्य सरकार आसा. लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर सगळ्यांक एकसलेक न्याय नीत दिवच्या खातीर जात मात धर्म भेद नासतना, दादलो स्त्री उंच वर्ग असो खीळ वर्ग असो म्हूण नासतना सगळ भारताची प्रजा म्हणल्यार समजून त्या प्रमाणे त्या लोकांक अभिवृद्धी करची कार्य मनोरच्या त्या सरकारांतय जाणवाय, सरकारांतय गिन्यान पुयत्म्याची देणी मेळोवन दिवन मागया आनी आमी समर्पया. आमच्या हातूबारया
आमच्या आतोबारी आमच्या भारत देशा खातीर मागया मोगळा जेजू मोगळा जेजू आमकां भोव अपुरबाय असो आमकां भोव अपुरबाय देश फावो केल्ल्या खातीर देश फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी अर्गां दिता विविध जात विविध जात विविध धर्म विविध धर्म विविध भास विविध भास विविध संस्कृती असो संस्कृती आसून आमच्या भारत देशाची आमच्या भारत देशाची सबाई सडयल्ल्या खातीर सबाई सडयल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां दिता विविधतेंत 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 एकता एकता एकवट एकवट आसा म्हणून आसा तुवें दाखोवन दिल्ल्यान ते दाखोवन दिल्ल्यान आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका अर्गां दिता आमचो भारत देश आमचो भारत देश विविधतेंत विविधतेंत एकवटांत एकवटांत आसा देखून आसा देखून आमी तुका अर्गां दिता तुका अर्गां दिता आमच्या भारत देशाचेर भारत देशाचे सर्व लोकांचेर लोकांचे अधिकार सलयतल्या सरकारांचेर सरकारी अधिकाऱ्यांचेर अधिकाऱ्यांचेर कानून संस्थेचेर कानून संस्थेचेर आमच्या भारत देशाच्या न्यायांगाचेर आमच्या भारत देशाच्या न्यायांगाचेर कार्यांगाचेर कार्यांगाचेर शासकांगाचेर तुझो आशीर्वाद घाल आशीर्वाद लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर लोकांच्या बरेपणा कानून रूपीत करूंक रूपीत ते कार्यगत करूंक कार्यगत करूंक आणि ते समारितेन आणि ते समारितेन कार्यगत जावंक कार्यगत जावंक जाय अशी सगळी कृपा जायची सगळी हे सर्व हे सर्व मुखेल्यांक थंय मुखेल्यांक हो करे हो करे. आमच्या धर्मी मुखेल्यांक धर्मी तुझ्या आशीर्वादाने बरं आशीर्वादाने बरं. स्वार्थ संडलो स्वार्थ संडलो. लोकांच्या हिता खातीर लोकांच्या हिता खातीर देवाच्या मोगा खातीर देवाच्या मोगा खातीर तांणी वावरूंक तांणी वावरूंक तुजो आधार दी तुजो आधार दी. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 सगळे तुझो भारत देशाचा आशीर्वाद घाल तुझ्या समाधान घाल या भारत देशात सगळे जात पात नसताना बस नसताना जीवाची कृपा होऊ कर आणि भारत देशाचे अधिकार सलित सरकारांचे तुझा आशीर्वाद घाल सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांचे आशीर्वाद घाल तुझ्या समाधान सगळ्या लोकांक एक दुर्बळ्या वैरांची होऊ कर हालेलुया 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 आमच्या प्रकृती खातीर मागया प्रकृती खातीर पळया आमी ऑगस्टांत आसा जुलय म्हयन्याच्या अखेरी पावस सुरू जाल्लो बरो पावस आमकां येवंक ना पावसाची गरज आमकां आसा जर तर पावस फाटीं पडलो आमकां जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्यांत सुदाक आसचें ना देखून सुमया लागीं मागया बरो पावस येवं दी बरें बेड्यां जावं दी बरी कृशी जावं दी दिसपडतो ग्रास मेळोवन दी बरें वारें मेळोवन दी बरें उदक मेळोवन दी सगळ्या पृथ्वीचेर सुमयेची भरपूर आशिर्वादां मेळोवन दी मागया मोगळा जेजू ही सुबीत सुंदर प्रकृती दिल्ल्या बसोत तुका आमी अर्गां दिता प्रकृती समोग करूंक या प्रकृती समोर हे प्रकृती समोग करूंक हे प्रकृती सांबाळूंक आमकां तुजो आदार दी सुमया जेजू प्रकृतीक जाय पुरतो पावस आमकां तूं धाड बरें बेळें बरें उदक बरी कृशी ह्या पावसा मुखांतर आमकां रुता जावं बरें वारें बरें उदक दिसपडतो ग्रास आमकां फोव कर ही पृथ्वी तुज्या पांयाची मणाय ती पवित्र कर ती आशीर्वादीत कर हालेलुया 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 सुमया जेजू या आमच्या तुझा आशीर्वाद घाल बरो पावस पडून दी तूं आशीर्वादीत कर पावसा मुखांतर बरें बेळें बरें सगळी बरी कृशी रुता जावंक बरें उदक फोव जावंक गुरपेर बरें आशीर्वादीत कर जेजू हालेलुया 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 संवसार तुका सांडीत तरी हांव सणीसो ना म्हणलो समी आमकां हर एकल्यांक आमकां बेसांवांनी भरता तुमच्या हात हृदयाचेर दवरा दोळे दांपोवन हें गीत आमी गावया आनी आमचें समर्पण करया हो संसार तुका सांडीत करी हांव संसोना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथ नाही म्हाका
सुका करीत अनातरी अनंतु नाही माका हो संसार तुका सांडी तरी हांव संसोला तुका हर मनी सुका करीत अनातरी अनंतु नाही माका हर मनी सुका करीत अनातरी अनंतु नाही माका हालेलुया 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 आमच्या तुमच्या तकलेच्या दोऱ्या पवित्र आत्म्याची कृपा माग्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र ये आत्म्या, पवित्र आत्म्या ये पवित्र मुझे आत्म्या, ताईये मुझे ताईये, मुझे काळजान दिये मुझे काळजान मुझे दिये, मनान दिये मुझे मनान मुझे दिये, कुडीन दिये मुझे कुडीन मुझे दिये, घरान दिये मुझे घरान मुझे दिये, घरच्या संध्यात दिये मुझ्या घरच्या मुझे संध्यात पिढीन दिये मुझ्या मुझे पिढीन कस्तान दिये मुझे मुझे कस्तान दुकान दिये मुझे दुकान ये दिये, पवित्र आत्म्या ये पवित्र ये आत्म्या, पवित्र आत्म्या ये पवित्र भलाई की आत्म्या, दियों के भलाई की संतोष दियों के संतोष दियों के, समाधान दियों के समाधान दियों के, कृपया बुरों के कृपया बुरों ये के, पवित्र आत्म्या ये पवित्र देने आत्म्या, गुरों के देने बुरों पढ़ाने के, नेटों पढ़ाने के नेटों के, आशीर्वादियों के आशीर्वादियों संतोष के, दियों के संतोष दियों के, समाधान दियों के समाधान दियों ये के, पवित्र आत्म्या ये ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या देवाने पुस्तक तुझे पेजे के समोर पाहतो जीवन त्याचे सगळ्यात लाभले हे सगळे मुक्तीच्या मुक्तीला वाढले मुक्तीच्या पाठला मुक्तीच्या भोगले रंग संगाती मुक्तीच्या भीतर मला की सुद्धा समाधान हो निरंतर शोध बरोबर समाधान बरोबर पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 तकलेच्या हात दोन पवित्र आत्म्याची कृपा मागे आम्ही पवित्र आत्मा आमच्या देवाने येऊन दे अभिषेक करून दे सगळी आमची पिढा गुण जाऊन देऊन माग्या देवाच्या पवित्र आमचे देवाने देवाच्या पवित्र मुझे देवाने आमचे देवाने नितळका निर्माळका तळकर निर्माळ पवित्र कर कृपेन बार कृपेन बार देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र मुझे देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र मुझे देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या मुझे देवाने हालेलुया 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 ओढल्या उला मारा आतू बार होल मारा हालेलुया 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 हरगांचे जोमनाचे जोरा करतो सगळ्या काळ जाऊन देता सगळ्या देवा शुगदा महिमान हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका समियान जेजो गळप तुका समियान जेजो आराधना तुका समियान जेजो नित्य तू बारे अर्गां तुका समियान जेजो गळप तुका समियान जेजो आराधना तुका समियान जेजो ओ एक घंटोभर समिया सन्मुख आमकां जालो जाल्यार समिया दोन ताळयो जोरान जोरान प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जोरान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 समिया सो आशीर्वाद घेऊन गबियां गीत ये देवडा सक्रामेंता
चैत्र संक्रमांत काल तुझ्या कष्टां सुगडास तू आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदां समचे तुमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करूंक आमकां देन फोव कर अशें तुजी भलायकेची बेसांव आमकां जोडूंक घेवंक आमकां सदांच फोव कर म्हूण आमी मागता जो चेत आनी रास वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. रव्या सदैव जावं सोमयाचें नांव आता आनी आतां सदां सर्वदा सदैव जावं सोमयाचें सगळ्या तुका नांव सदैव जावं सोमयाचें नांव आता आनी सदां सदैव जावं सोमयाचें नांव आता आनी सदां सदैव जावं सोमयाचें नांव सदैव जावं सोमयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा हालेलुया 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 भक्ती आराधना वांटिली जाल्यार तुमकां अभिनंदन मी सांगयत दिसा तुझ्या नावान सोम्या भक्तीना मी जमल्या भेटोवच्या आमकां सबल येता दयेन आमकां तूं फावो कदन्या घेवच्या तुजें दैवीक वरदान सांबाळ भागी एकवटो आमचो मोगाळ काळजा भावार्थांत बांसो नितळ आमकां कर दिवन मोगसो घेवच्या कामी उंडो सगीचो मगळ भाव भयणीनो आनी बाळू जेजूचे भक्ती करून तुमकां समेस्तांक ह्या बाळूजीच्या पुंतळा मोगाचो स्वागत मागता ऑनलायनीर हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयतात सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत मागता एका मनाची काळजाची जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर मागया बरी भलायकी आनी बरें ऑपरेशन जावन बरी भलायकी दिल्ल्याक देवाक अर्गां मिस भेटयता लविना पिंटो मुडबिद्री मस्तीगट्टे ताचेर ते बसोत मागता आसतना आज प्रत्येक बसोत मिस भेटयता वॉर रुहांड मेल्लो अबुधाबी तांचेर ते बसोत आमी मागया देवादीन आलिस कडोजाच्या मेमिस्ता जॉन कडोज आनी गुटाम कोसेस वडो तांचेर ते बसोत मागया जल्मा दीस आचरण करच्या वखदां 104 104 वर्सांचो जल्मा दीस आचरण करच्या वखदां देवाक अर्घ जल्मिसाचें बलिदान भेटयता एवलीन गुवियस होस्पेट प्रतिनिधीन तिच्या बरे भलायके बसोत विशेष करून ह्या संदर्भार आमी मागया तशेंच अर्घ जल्मिसाचें बलिदान भेटयता विन्संट असुमताडी सोजा वेलंकानी वडो तांचेर ते बसोत मागता आसतना देवादीन रिटा आनी पास्कल कडोजाच्यात मेमिस्ता कार्मिन फर्नांडीस मुडबिद्री अर्घ जल्मिसाचें बलिदान भेटयतात विलियम जसिंता गोवियस होस्पेट
फेवर मेळलेल्या सर्व बरेपणाक अर्घ स्वामीसाचें बलिदान भेटयतात. जसिंता गोबिया सोसपेटी तशेंच अर्घ स्वामीसाचें बलिदान भेटयतात. ही सगळीं बाळू जेजूच्या मनाकच सगळीं अर्घां देखून गिलबर्ट फर्नांडीस आनी कुठाम दिल्ली 50 वर्सां जल्मा दिसाच्या अणकारच्या वक्ता अर्घ स्वामीसाचें बलिदान भेटयतात. जॉन्सन डेसा शेताडी जल्मा दिसाच्या अणकारच्या वक्ता अर्गामीस बलिदान भेटयता. नॅशलिन इवा आनी सियान्ना एंजल टेल्लिस ऑस्पेट ताका बाकी संतोष बरी जल्मा दीस मागता आसतना अर्घ स्वामीसाचें बलिदान भेटयतात. ग्लेन्सन पिंटो मिलार मायवडो बरी भलायकी मेळिल्ल्या अर्घ स्वामीसाचें बलिदान भेटयता. रोविन आनी रिऑन रॉड्रिगेज ऑस्पेट अर्घ स्वामीस भेटयता. जॉर्ज क्रास्त आनी गुठाम गंटलगट्टे बरी भलायकी मेळचे ते सांबसोज मिस भेटयता. सेलेस्टीन डिकोना वेणूरू प्रत्येक बरी भलायकी मेळिल्ल्या अर्घ स्वामीस भेटयता. नॉर्बर्ट बाजिल क्रास्त आनी कुटाम बचपे तांचे रिते बसोन मिस भेटयता आसतना अर्घ स्वामीस भेटयता. गॉडविन डिसोसा होन्नावर देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ताच्या आत्म्या मिसता. स्टेल्ला क्रास्ता नित्या तरवडो देवादीन फ्लोरा फर्नांडीस आत्म्या मिसता. जॉर्ज फर्नांडीस आनी कुटाम मिलर मायवडो अर्घ स्वामीस भेटयतात. रॉबर्ट डिकोना आनी कुटाम आने गुड्डे. जेसन रेगो रुसाई दुबई. वायलेट क्रास्ता आनी कुटाम वेणूरू. मारिटा गोवियस आनी कुटाम सिताडी. अश्विन ब्रॅक्स आनी कुटाम मोडबेद्री तांच्या सर्व ते पासून मागता आसतना देवादीन फेलिक्स ब्रॅक्सच्या आत्म्या मिसता. अश्विन आनी क्लेटा ब्रॅक्स मोडबेद्री. देवादीन फ्रांसीस डिसोजात मॅमिसिता. दुल्सिन फर्नांडीस रुसाई वडो बरी भलायकी आनी मोठी समाधान मेळच्या ते पासून मिसाचें बलिदान भेटयतात. आलिस आनी दिव्या शेट्टी मुंबय तांचे सर्व ते पासून मागया. आमी समेस्त पासून मागया. जे कोणा मागतान बसयला सुडास कडून तांचे पासून आमी मागया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. जीवन जेजू क्रिस्त ती बोमगाच्या बाबा बहिणीनो आणि बाळोक जेच्या भक्ती खानो आयच्या शुभ अत्यंत जेजूक पारकुंच्या इराद्यान परिजबानी एक सवाल केले. या सवालाक जबाब जावन जेजू दादल्या आणि बायल्या मदल्या संबंधा विशीं उल्लेख करता. ओ बांद देवान संवसाराच्या आरंभार रचलो तो एक पवित्र बांद. जेजू खंयसरी वेगळ्या सरा विशीं उल्लेख करिना. देखून जेजूची ही उतरां भोव अर्था बरीत. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. मोगाळ भाव भयणीनो जॉन एम अल्विस म्हणलो बरयणार अशें सांगता. मोगार पडून काजार जावचें प्रास काजार जाल्ल्या लागीं मोगार पडचें भोव बरें. लग्ना बेस एक निर्धार आनी तातूंत भाग घेवचें एक आपुरबायचें देवाचें देणें. आनी ह्या देण्या वरवीं एक भाग्यवंत कुटुंब रुपीत करूंक ह्या संवसारी जिवितांत कुटुंबा त्याग आनी मोगान भरिल्लें पाळणें जाता. आनी फ्रांसीस दी सेल्स सांगता एकामेकाचो मोग खरा म्हूण. देखून आस कुटुंबाची न्ही आपणायल्ली आनी आपणाक फुडें सरची. आमी प्रती एकली सांगत आस ओमकारपणाची आनी धर्मीकपणाची आंगवण बसून तिर चल्ली. आमकां दिल्लो तो सल्लो मोतीन दवरून आमी स्विकार करची तें बेसांत सदां थीर रावूंक. सर्गीच्या राजाक बरें नागरी जावन वावरूंक. जेजू क्रिस्तांक साक जावन जियोंक जायतली कृपा
या त्रिएक देवतावन या पवित्र मिसेच्या बलिदान आमी मागून घेवया. तर आमी मौन रावया. आमच्या बेसातावन आमी जतना देवानी मनशां पयस केल्या सरगडितां उगडासान खालतेपणान देवाताय आनी आमच्या तावन आमी ही पथकां वळखून घेवया. सर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारो सांगता. मनान चिंतून तोंडा उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून तुगे सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची कागूल करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. सुनिया काकूल कर काकूल कर सुनिया काकूल कर काकूल कर क्रिस्ता काकूल कर काकूल कर क्रिस्ता काकूल कर काकूल कर सुनिया काकूल कर काकूल कर सुनिया काकूल कर काकूल कर. महिमा देवाक तूं सगे आनी शांती बऱ्या मनाच्या खंयच्या संवसारी. सर्वेस्परा देवा सगळ्यांच्या राया सपद्वेदा देवा बाबा आमी तुका मागता आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका महिमा दिता. तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका वाचता. सोन्या एकल्या जनी पुता जेजू क्रिस्ता सोन्या देवा देवाचे शेळे बापाच्या पुता तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूल कर. तू संसाराची पाप काढताय आमचे मागणे आयकून घे. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची काकूल कर. तुझ्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू स्वामी एकलोच तू पवित्र. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या बहुपवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वसता. या जिवितांत ताजी घडसाण सागोंक तो दोशी जावं आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत आनी बसयली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्य तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
चियेता राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. एजेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. सरेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, जेरुजलेमाक ताच्यो कांटाळ्याच्यो करणयो कळीत कर. एजेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. सरेस्पर देव अशें म्हणटा, तुवें करार मोडून तुज्या सोपुताची बेपारवय केली देखून हांव तुज्या करण्या प्रमाणे तुज्या कडेन वेवहार करतलो. तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुज्या कडेन केल्ल्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी तुजे कडेन एक सासणी करार स्थापीत करतलो. तेन्ना तूं तुज्या सालीचो उगडास करतलें आनी हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराक लागून न्हय तरी हांव तुज्या भयणीक व्हडले तशे धाकटेक घेतलो आनी तांकां तुज्यो धुवो कश्यो दितलो. तेन्ना तूं लजे पडटलें. हांव तुजे कडेन म्हजो करार स्थापीत करतलो. हांव सरेस्पर म्हूण तूं वळखतलें. तुवें केलां तें सगळें हांव तुका बक्षितलो. तेन्ना तूं ह्या सगळ्याचो उगडास करतलें आनी लजेन तूं तुजें तोंड उगडचें नाय. उलयता तो सरेस्पर देव. सरेस्पराचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. तुझो राग निवलो सर्वेश्वरा आनी आतां तूं म्हाका बसवण दिताय. तुझो राग निवलो सर्वेश्वरा आनी आतां तूं म्हाका बसवण दिताय. आपले देव समजो तारक ताका जर पत्यन म्हाका भिरांतच ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ तोच म्हज्या किर्तनाचें मळ. वय तोच म्हजो चडवंदार. तुजो राग निवलो सर्वेश्वरा आनी आतां तूं म्हाका बसवण दिताय. सोडवणेच्या झरींतले संतसान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गया ताचें नांव हसिया. सक्कड पासांग ताची विस्मितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेष्ठ म्हणून परगट करा. तुजो राग निवलो सर्वेश्वरा आनी आतां तूं म्हाका बसवण दिताय. तुजो राग निवलो सर्वेश्वरा आनी आतां तूं म्हाका बसवण दिताय. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे उतर
मानून घेया मनशाचे उतरते नाही बघा देवाचे उतरते हल्लेलुया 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 सर्वस्व तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्यासोबे असो सामतेओ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या तवळू थोडे परिसेव जेसूस येवन ताका पारखुच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपल्या बैले सोडयत की जेजून तांकां जाप दिली आरंभस रचनारान तांकां दादलो आनी बायल करून घेतली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्ही आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एक जीव जातली देखून ह्या फुडां ती दोगांनय बगार एकच त्या पासून देवान चोडून केलां ते मनीस मडिना जावं ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार एका दादल्यान वेगळ्या सरचीची एक चीट बरोवन आपल्या बायलेक सोडयेत म्हण मैजेन कायद्यानिसी परवणी दिल्ली कित्याक जेजून तांकां जाप दिली वय तुमी तुमच्या कुशेचे देखून मैजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली पूण आरंभातावन अशें नातलें हांव तुमकां सांगता जो कोण व्यभिचारीच्या एका कारणा शिवाय आपल्या बायलेक सोडटा आनी दुसऱ्या कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदरता ताका शीस म्हणालें दादल्या बायले मदली गजली अशी जाल्यार काजा जायनातल्यान बरें ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें ही उतर सकडी मानून घेवचें नात जांकां तें देणें मेळ्ळां ते मात्र तें घेतात आसात थोडे इस्डे जल्मातावन अशें आनी थोड्यांक मनशांनी इस्डे केल्यात आनी थोड्यांनी सर्गीच्या राजा पासून आपणाकच इस्डे घेतल्यात जो कोण हे उतर मानून घेवंक शकता तो तें घेवं सोम्याचे शुभ वर्तमान वाखाणी तुका ख्रिस्तो क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो बाळो जेजूच्या भक्तिकानो संवसारांत 100% लोकांत लगभग 80-85% लोक खाजर जातात लग्न जिवीत जियेतात होय की तसो परिणाम जावन संवसारांत मनीस जल्मता वाडटा लग्न संस्कार नातलो जाल्यार संवसाराची प्रगती जातीना मनीस आसतेनात आनी इतली प्रगती जातीना लग्नाचो संस्कार घडलोलो तो देवान देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकत हांव आरंभारस रचनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली हे बेगिनी खंय आयकत हांव आमी खंय आयकत हांव उत्पत्ती पुस्तकांत आमी आयकत हांव संवसाराच्या रचनेच्या वेळार संवसाराच्या आरंभारस रचनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली कित्याक रचली
सव्या दिसा देवान कोणाक रचलो? कोणाक? मनशाक. ह्यो मनीस न्ही गी. कोणाक रचलो? आदामाक रचलो. आदामाक. कित्याक आदामाक रचलो? पळय न्ही आदामाक रचलो न्ही गी. आदामाक रचलो. आदामाक रचलो. कित्याक रचलो आदामाक? कित्याक रचलो? ಗೊತ್ತನಾ? आदाम कित्याक रचलो? कोणाक ಗೊತ್ತು? मनीस देवा बरी जाय जाय, देवाचें प्रतिरूप ह्या संवसारांत आसत जाय, देव मनशाच्या रुपांत ह्या संवसारांत जिये जाय म्हणल्या खातीर आदामाक रचलो. कोणा सारको रचलो? देवाच्या सारक्या स्वानी स्वरुपाय जावन रचलो. गी हां. उपरांत देवान कोणा रचलें? कित्याक रचलें? हां? कित्याक रचलें? आदाम एकसुरो आशिल्लो. आदाम कंतीन आशिल्लो. आदाम बेजार नाशिल्लो. आदाम कोणा लागीं उलयनासलो. आनी देवाक कितें दिसलें? बरें दिसोंक ना. एकसुरो आसो. देखून कोणाक रचलें? येवेक रचलें. कोणा खातीर रचलें? हां तेंत रॉंग चिंतप जालां हांगासर. येवेक आदाम खातीर रचलें म्हणून आमी चिंता म्हणटा. देखून पयलें बुरा काजार जाताना कळ्ळें की काजार जाताना बायल कोणाची आस्त? न्हवऱ्याची आस्त. कळ्ळें? आस्त म्हणून सांगूंक जायना. वस्त. वस्त. कळ्ळें की न्हवऱ्याक खूश करचे खातीर, न्हवऱ्याक संतोश दिवचे खातीर, न्हवऱ्याक बरें रांदून वाडचे खातीर, न्हवऱ्याची सेवा करचे खातीर बायल. समजलें? आनी त्या बायले तावन सूख मेळना, त्या बायले तावन बरेंपण मेळना, त्या बायले तावन कांय फायदो ना जाल्यार ताका सोडसोड येता. कळ्ळें? वेगळ्या सराची चीट बरोवन दवरल्या जालें सोडसोड येता. तूं नाका, गेट आउट. कित्याक? बायल फकत घोवाक कितें संतोश करतली एक वस्त म्हूण आसलें चिंता. देखून मोइजेच्या काळार कोणें एका दादल्यान चीट बरोवन दियेत आनी तूं वच, नाका म्हाका. तलाक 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 म्हणलें नाका वच. ताणें खंय येचें? कितें कर? तो आनी एक काजार जाता. तशें एक मात्र न्ही, बहुपत्नीत्व आसली. बहुपत्नीत्व म्हळ्यार कोताने? बहुपत्नीत्व म्हळ्यार कोताने? एका वरनी चड बायलांक दवरचें, काजार जावचें. आमच्या धर्मान ना. एकल्याक दोगी तेगी सोगी बायलो आनी तांकां एकच घोव. म्हळ्यार चिंताप. म्हळ्यार एक स्त्री, एक बायल घोवाची एक वस्त. थोड्यान 4-5 मोबायल आहले बरी, 4-5 गाडयो आहले बरी. एक पटी ह्या गाडयेर येचें, एक पटी त्या गाडयेर येचें न्ही. एक पटी हे मोबायल यूज करचें, ते पटी त्या मोबायल यूज करचें. मस्त पेन्नां आहले बरी. थोडे पटी हें पेन व्हरचें, थोडी हें पेन. तशें थोड्यांक मस्त बायलो. चिंताप. पूण हांगासर पळया, देवान स्त्रियेक रचल्लें आदामाक खूश करचे खातीर न्हय, आदामाची सेवा करचे खातीर न्हय. मागीर कित्याक? हां हां कित्याक? फकत देवान म्हळें आदामाक आनी येवेक रचल्या उपरांत वाडा आनी सडा, संवसार बरा. हो संवसार वाडोवंक आनी सोडोवंक आदामाक आनी येवेक रचलें. आनी आदाम कितलो गरजेचो गी तितलेंच स्त्री गरजेची. देखून ताका समासम अधिकार दिलो. समासम. हांगा दादलो 2 किलो वेट चड न्ही, बायल 2 किलो उणें न्ही. समासम. ताकडेंत एकतलेक 50 एकतलेक. पूण मनशान कितें केलें? मनशांक दादल्याक वयर उबारलो. कित्याक? बरयतलो दादलो. कळ्ळें? कमायतलो दादलो.
जेवतलो दादलो, उठबस करतलो दादलो. देखून स्त्रियांक केल्लेशें सकयल दवरलें. देखून स्त्री सकाळीं 2 सांज म्हणसर काम करून दी, तिका कितलो सांबाळ 200 रुपये. सकाळीं सावन सांज म्हणसर स्त्रियेच्या की दादल्याच्या की चड, स्त्रियेच्या की चड उणें काम करून दी, सांबाळ कितलो 500 रुपये. पळया समासम ना, काम चड करता स्त्रियो दादल्यांच्या की. पूण तो दादलो म्हणल्या खातीर रेंज चड, कळ्ळें गे. मर्सिडीज गाडयेचे काले लोक आसल्यार ताका रेंज चड. तशें मारुतीची गाडी कोण येवंक ना त्या टायपाचें. हें कोणें केलें? हें मनशान केलें. देखून जेजू म्हणटा, पळया जेजू म्हणटा, वय तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मैजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिली. तुमी तुमचेच कुशेचें करतात. देवाची खुशी कितें म्हूण तुमी नेणात, तुमी तुमच्याच कुशेचें करतात, तुमकां जाय जाल्लें करतात. पूण तुमकां अशें करा म्हळ्यार ताका तुमी फातरायतात. देवाकच तुमी सोडिनात, मनशां सोडटात. ते जेजून म्हळें तशें करनो जशें जेजू कुर्सार मारूं न्हय पळय की. आनी मनशां सांगल्यार मनशां सोडटात की, गिळ सोडटीत. देखून पळय अशें जालां. देखून जेजू म्हणटा ना, ती दोगांय समासम, दोगांय इक्वल. ते कामाचे न्ही, ते गुलाम न्ही, ते मोल दिवन हाडलेले न्ही, ती गोवाक खुश करची वस्त न्ही. बगार ती पतीन समासम, ताकाय समस्कृको समान स्थानान मान आसा. देखून पळया जेजू म्हणटा, देखून एक दादलो आपल्या आवय बापाय सांडटलो आनी आपल्या बायले थंय एकवटतलो. काजर जाल्या उपरांत ती आवयन सांगिल्ल्यान तें आयकूंक जाता. माई कालें करचें, हांवें आज कालें करचें म्हणून आवय मागीर तिसऱ्या जाता. ना रे पुता, तूं जेवल्या उपरांत पान पडका, ताजे उपरांत तोंड दो, बशीन दो म्हळ्यार जाता? जायना. काजर जाल्या उपरांत बायल घरा आसा आनी आवय घरा आसा. ताका 2 दीस बेंगलोर वचून येवंक आसा. तो आवय कडेन मा सांगता, माय हांव फाल्यां बेंगलोर वचून वता, जायत गे 2. बायले कडेन सांगीत ना जाल्यार जाता? कोणा कडेन पयलें सांगिचें? आवय कडेन सांगिचें म्हण ना, बायले कडेन सांगिचें. बरें मनार सांगून वच, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण बायलेक इग्नोर करनाका. पयलें सांग, उपरांत आवय. कित्याक तुजें पयलें हक्क, पयलें कर्तव्य, पयली जबाबदारी तुजी बायल, तुजो घोव, तांकां पयलें गुमान दी जाय. लग्न जिवीत आपणायल्या उपरांत ताचें पयलें जायना. लग्न जिवीत आपणावच्या पयलें आवय बापाय दी मान दिनाका म्हणना हांव. काजर जाल्या उपरांत ती मान दिया. पूण बायलेच्या की वर्तें ताणें सांगलें आयकोवचें न्ही. कित्याक तुजेंत म्हणल्यार कुटुंब आसा, तुजेंत म्हणली भुरगीं बाळां जावंक आसात, तुजेंत म्हणल्यार जिवीत रुता करूंक आसा. देखून तुजेंत कुटुंबाक तुवें पतीन एक हाडलाय. समासम तुमी जबाबदारेंत, मोगांत, विश्वासीपणान सगळी समासम. ल्हान व्हड कोणूच ना. देखून तो आवय बापाय सांडटलो आनी बायले ते एकवटतलो. ती दोगांय एक जीव जातली, एक जीव. हें लग्नाची जिवीत म्हज्या मोगाच्या भावभयणीं. हें लग्नाची जिवीत सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेन, सगळे तांच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करचो, मनार लेखचो, विश्वासी रावचें. हें गरजेचें. आनी लग्नाच्या जिवितांत देवाचें उतर म्हणटा, जेजू म्हणटा, कोणेय बायलेक सोडूंक जायना. तुजी सोबाय ना, तुका भलायकी ना, तूं म्हाका फायद्याचें न्हय, तूं म्हाका हांवें सांगलें आयकनाय म्हणून चीट बरोवन दवरून वेगळास करूंक जायना. तूं काम करनाय, तूं मोठें, तूं बारीक म्हूण सांगून सोडूंक जायना, बिलकूल जायना. एक मात्र कारण, जर तर तें अविश्वासी जालें, तें विद्रोही जालें, तें प्रद्वारी जालें, व्यभिचारी जालें, जाल्यार तुवें तिका सोडयत. कित्याक म्हळ्यार तिणें तसो काजराचो म्हत्व सांबाळूंक ना, काजराचें पवित्रपण तें सांबाळूंक ना, काजराचें कितें जबाबदारी आसा पळोवंक ना, व्यभिचारीन ती जाली जाल्यार तुवें सोडयत. तो दादलोय तशेंच जबाबदारी ताणें पळोवंक ना आनी काजराचें पवित्रपण सांबाळूंक ना, सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत मोग करूंक ना, विश्वासी रावूंक ना, मनार लेखूंक ना जाल्यार तुवें सोडयत. ना जाल्यार बिलकूल सोडूंक जायना. देखून आयच्या पयल्या वचपांत मोठवें वचप आसलें. पयल्या वचपांत पळया, पयल्या वचपांत एजेकियेल प्रवादिच्या पुस्तकांत एजेकियेलान देखिल्ल्या दर्शनांत कितें
पळयता थंयसर एक भुरगें जल्मता, चेडूं भुरगें जल्मता आनी तें चेडूं भुरगें जल्मलां मात्र ताचो बोंबलेचो देंट पर्यंत कातरूंक ना आनी तें जल्मताना ताच्या आंगाक लागलें रगत पर्यंत पुसूंक ना आनी त्या आंगाक लागलेली ती कितें म्हणटात ते नोळ आसा पळय तो पर्यंत काडूंक ना. तशेंच तें मैदानार उडयलां आनी तें अनाथ कशें पडोन आसा आनी सर्वेस्परान ताचेर दिश्ट घाली आनी ताका थंयत वाडोवंक सोडलें आनी तें वाडत येताना ताच्या आंगाक ती गाण आशिल्ली आनी ती रगत सुकोवन गेल्लें आनी बोंबलेचें दोंट उमकळो नाशिल्लो आनी तें विणगे आशिल्लें आनी ह्या वेळार सर्वेस्पराची दिश्ट ताचेर गेली आनी तें विणगे आसलेल्या साका सर्वेस्पराच्या मुस्तायकेचो एक ल्हानसो कोणसो वचून ताचेर बसलो आनी ताचो मान दांपलो. उपरांत सर्वेस्परान ताचो मोग करूंक सुरू केलें आनी उपरांत ताका वेंगून धरलें आनी ताका कितें केलें तिका नाणयलें, तिचें रगत पुसून काडलें, तिचो बोंबलेचो तो देंट कातरून काडलो आनी तिका सुबीत मुस्तायकी न्हेसयली आनी तिका सुबीत नितळ केली, परमळी केली, परजळी केली, रश्मेची उस्त्रां तिका न्हेसयली आनी ती इतली सोबी जावन वाडली सगळ्यांकी आकर्शणाची सली आनी सोबायाची बावली जाली आनी जातस ह्या सल्लेक आपल्या सोबायाचे वयर अभिमान आयलो, आपल्या सोबाया वयर तित्तपिशी जाली आनी अशें आयलेल्या सगळ्या चेड्यांक तरणाट्यांक आकर्शीत जाली. तांचे सवें गेली, तांचे सवें प्रद्वार तिणें आदारलो, व्याभिचारण ती जाली, हजारो दादल्या आनी हजारो चल्यां सांगता ती गेली, व्याभिचारण जाली. आनी ह्या वेळार देवाक पळया तिणी विसरली, ती आपणें पसून वयर हाडलेल्याक आपणाचो मोग केल्ल्याक तिणें सांडलो. ह्या वेळार देवाक उडास आयलो, तिच्या भुरगेपणार तरणाटपणार केल्ल्या कराराचो हांव तुका सोडिसो ना, हांव तुका सांडिसो ना, तुका असल्या परगतेन हांव तुका वयर हाडटलो म्हणलो करार त्या सरयेक तो केल्लो तरणाटपणार केल्लो करार देवाक उडास आयलो आनी देवान ताका कितें केलें, देवान तिका बोगशिलें, तिची पातकाची कथां धुवन काडली. तूं प्रद्वार जाल्यार ओडणी मुजी मुजी पतीन मुजी इश्टीन तो म्हणून ताका वेंगलें. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो बोगसाणें ताका दिलें, भांगारान रुप्यान अलंकृत ताका जाल्लें आनी अशें ताका तांणी तित्त सोबाय तिणें दिवचें केलें. तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडल्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी तुजे कडेन एक सासणीक करार स्थापीत करतलो. तुवें केलां तें सगळें हांव तुका बक्षितलो, तेन्ना तूं ह्या सगळ्याचो उगडास करतलें आनी लजेन तूं तुजें तोंड उगडचें नाय. उलयता तो सर्वेस्पर देव. म्हज्या मोगाच्या भाव-भयणीनो पळया, असल्या अविश्वासी पतीन पर्यंत इस्रायल परजे विशयान तूं म्हणटा, सडवा विशयान न्ही, इस्रायल परजे विशयान पळया, इस्रायल परजे विशयान कशें ती सांडून गेली अन्य देवा फाटल्यान गेली त्या विशयांत देव उलयता. आनी पळया एका व्याभिचारी पत्नीने बरी ही पस पयस गेली जाल्यार देवान तिका बक्षिलें. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी एकामेका विश्वासी जाय, कांय चुकोवन पडली अविश्वासी जाली, बोगसूंचे प्रयत्न करी जाय. एक दादलो आयलो, तांचे मदें घोव बायले मदें समाधान नातलें. ह्या वेळार त्या स्त्रियेची साल समकण बरी नातली आनी ती दुसऱ्या अन्य दादल्या लागीं संबंद दवरतना रेड हँड सुकून पडली. ह्या वेळार पंचेतकी जाता आसतना बदलो म्हणालो म्हाका गोत आसा फादर, ओडणी ह्युमन विकनेस आसा, मनशां ती अस्कत काय म्हजी वकल तशें गेलें जावंक पुरो, संपडलें जावंक पुरो, पूण हांव काळजान हांव ताका बक्षितां, तें म्हाका जायचें, ताचे विणे म्हाका जिवंक जायना. हांव ताका म्हज्या घरांत म्हज्या जिवितांत स्वागत करूंक तयार आसा. आय एक्सेप्ट हर वॉट शी इज, आय फॉरगिव हर होल हार्टेडली, प्लीज फादर. अशें म्हणून ताणें तिका स्विकार केलें. म्हज्या मोगाच्या भाव-भयणीनो असलें लग्न जिवीत देवा मानतात, असलें जिवीत देखून असलें जिवीत जियेतना आमी खंडीत देवाचो आदार मागूंक जाय. पूण लग्न जिवितांत जायते समस्या आसात, कश्ट आसात. देखून थोड्यांनी मनशां आसा दादल्या बायले मदली गजर अशी जाल्यार काजार जायनातल्यान
बारी बरें हेर एक बोडये किरी किरी म्हणून खाजर जायनातल्यान ते बारी बरें म्हणून. पूण देवाचें उतर म्हणटा हें सक्कड हें उतर सक्कड मानूंक घेनात कित्याक जांकां तें देणें मेळ्ळां तांकां तें मात्र घेतात. थोड्यांक काजर जावचें देणें मेळ्ळां वयगी, थोड्यांक आंवकार रावचें देणें मेळ्ळां वयगी, थोडी काजर जावची मुस्तना आसा आंवकार रावलेली आसात. कांय थोडे जल्मात आवन इजडे म्हणून कोत्ता न्ही तुमकां, इजडे म्हणून कोत्ता तुमी आयवेऱ्यान बरें गेल्यार मेळटा तुमकां. जल्मात आवन तिजडे तांकां काजर जावंक जायनात, भुरगीं जावंक जायनात, जल्मात आवन तिजडे. कांय थोड्यांक मनशांनी इजडे केल्यात ताजें नांव पाड करून काजर जायनातले बरी, ताका काजर जायनातले बरी ताजें नांव पाड करून सैरीक तोटोन कालें करून तेजो स्पोर कर मनशांनी इजडे केल्यात. आनी थोड्यांनी सर्गीच्या राजा बसोत थोड्यांनी आपणाकच इजडे करून घेतल्यात. मणयारी आसात, धर्मिकां आसात, आपणाकच पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक तांकां त्या बेसा प्रमाणे हांगा खंयचोय बेस पवित्र म्हण न्ही. ह्या जागांचो पवित्र, धर्मिकांचो पवित्र, काजऱ्यांचो न्ही, सक्कड एकच देवाच्या कुशेकाल हर एक बेस पवित्र. आंवकारांचें पवित्र आनी इजडो जावन जल्मोचें पवित्र आनी काजरी जावन आसचें पवित्र आनी धर्मिकां जावन आसचें पवित्र, ह्या जग जावन आसचें पवित्र, सगळें पवित्र. ज्या बेसांत तूं पवित्रपणांत, ज्या बेसांत तूं पळया मोगासो जाताय, मानासो जाताय, विश्वासीपणासो जाताय, ज्या बेसांत तूं आसाय, खंयचेय बेस जावं दी, ज्या बेसांत तूं मोगासो जाताय, तूं मानासो जाताय आनी तूं विश्वासीपणासो जाताय जाल्यार तो बेस पवित्रत ह्या बेसांक बाय दुसरो बेस ना, पवित्रच. देखून हो जेजो म्हणटा जो खंयचोय बेस तो आसूं दी, खंयचोय बेस आसूं दी, तो आंवकारपणाचो आसूं दी, तो मणयारांचो आसूं दी, धर्मिकाचो आसूं दी, तो काजरी जिविताचो आसूं दी, खंयचोय आसूं दी, तो पवित्र. त्या बेसा प्रमाणे जियेया, त्या बेसा प्रमाणे जियेया आनी त्या बेसांत देवाचो मोग आसा, देवाची मान आसा, देवाचो मान आसा आनी देवाची विश्वासीपण आसा. हें सांबाळा आनी खंडीत तुमी जियेतल्यात आनी देवाक साक्षी जातल्यात आनी देव तुमकां वेंगतलो. असलें जिवीत जिवंक तुमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. आतां आमच्या सुम्या लागीं आमच्या काळजाचे अत्रेक आमची मागणी सुम्या भेटोवया. तुमची जबाबदार आसा बापा आमचे मागणे आयक. बाप्पा आमचे मागणे आयक. मोगळा बाप्पा पयस सभेच्या सर मुखेल्यांनी ह्या जाग धार्मिकांनी बऱ्या भावार्थी जिणेन जेजू साक्षी जावन तांच्या परजेक मेलपाक जावन तुज्या सक्त्यान बर म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. बळ्याक जेजूच्या पांयां तळी आयिल्ल्या सर भक्तिकांची सर मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बगय आनी जेजून दाखयल्या वाटेन समको कुमो कर म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. बरी भलायकी आशेवन हांगासर आयिल्ल्या सर पिडेस्तांक बऱ्या भलायकेन देणें फावो कर. जिणेन सदां तुजे कुशे खालती मान घालूंक शिकय म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. हांगासर जावच्या वावराक आनी योजनांक आदार दिवच्या सर उदानीक सेवा भेटोवच्या धर्मिकांक आनी स्वयंसेवकांक तुजें दराळ बेसांव दिवन तांचे जिवीत सबय म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाचे प्रायोजक जाल्ल्यांक जेवण तयार करूंक वावुरलेल्यांक सुदर्शितेल्यांक आनी आमकां सैरवांक तुज्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापांक ह्या बोबोबीत बाळोजीच्या पुणशेताक हांगासर आमी आयल्या वासतना आमच्या काळजाची अत्रेक आमची मागणी आमी भेटोवन आसता. आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमच्या बेसाक जाय तितलो प्रेरण जावन तो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां सदांच विस्वासपणे रावंक कृपा दिवं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आणि वाईन हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा.
आमकां सामी तुका दिता स्वीकार कर बापा. किरकोळ काळसा आमची बापा अर्पीत आज तुका. दाखय दया लाभय कृपा तुझ्या भुरग्यांक आमकां. किरकोळ काळसा आमची बापा अर्पीत आज तुका. दाखय दया लाभय कृपा तुझ्या भुरग्यांक आमकां. हुंदो आनी वायट हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सामी आज तुका दिता स्वीकार कर बापा. जेसू क्रिस्ताक तुझ्या पोताक आमकां तुवें दिलो. आमी दिवच्याक आमकां पेल्याक आधार तुजो पाटय. जेसू क्रिस्ताक तुझ्या पोताक आमकां तुवें दिलो. आमी दिवच्याक आमकां पेल्याक आधार तुजो पाटय. हुंदो आनी वायट हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सामी आज तुका दिता स्वीकार कर बापा. म्हज्या भाव भयणीनं म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सर पदवेदार देवा पेटले जावन जावन दी. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पर मानून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताज्या नांवान आमी पेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. तुमची काळजा उबारत आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर कळ्यांनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळाक तुवें रचले ताजे स्वरवीं तुजे शिमार नासल्या उदारपणा ताका ताजें मूळ सैम परत्यान दिलें. देखून सगळी रचना आनंदान तुजी सेवा करता प्रितुमे ताका वाकंता तारण मेळिल्ली तुजी परजा सरकार एका तळ्यान दिन वाजता
तुझ्या साधा भक्तांची सभा त्या गती सगळ्या देवदूता संगती आम्ही सदांकाळ संतोषात तुझी स्तुती गायता. सर्वस्परा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे झर देखून देवा परी तुजो पवित्रत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची खूड आनी रगत कस म्हणून सोसूंक आप कुशीन तो परत येवन जाल्लो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो आनी तुका दिन वचून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. त्याच परी छवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका दिन वचून ती आपल्या शिसा लागीं दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्णी कराराचें हें रगत पदकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासून आनी समेस्त मनशा पासून तें वरवचलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावरताचो गूळ सुम्या आम्ही होऊन दुखता आणि हे कळशीतले पियेता तिथले पोटीतून परत केस तुझे मरण परगडता. देखून सर्वस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुन्हा जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताच्या कुडीन आनी रक्तान वांटो घेतिल्ल्या आमकां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी अशें लिओ आमच्या बागेन बापा आनी पिटर पौल आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या संस्करणी घेतलेल्या बराबर तिका प्रिती मोगांत संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवानपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यांत आनी त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणी सोय उगडास कर आनी तुज्या ककुळतीन अंतरिल्ल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भगवंत ओंकार मर्या देवाचे माये संगती भगवंत जुजे ती जपती भगवान धर्मदूतांनी सर्व कडेन तुका मारवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर ससनाच्या जिवितांत आमकां वांटोवती आनी तांचे संगता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
ताजे वरवीं आनी ताजे संगता आनी ताजेत पवित्र आत्म्याच्या एकपणा देवा सर पदवेदा बापा सन्मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. देवाच्या उतरांची शिकवण घेवन आनी आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां थंडेंत पडोवं दिवं नाका पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंदराच्या जो क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेक दिला आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म थांबली. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचे दिश्ट घाल. तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांतीन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतना राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले. आमची काकुळत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले. आमची काकुळत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले. आमकां शांती दी. तिमी गेल्या पळयात ही देवाची सेळी. संवसाराची पाप काडटा ती सेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात्र उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. कुंभार पकात जिबेर आमी सेवनसो. सोन्याच्या जेवणाक आमी मोकासऱ्या ताची संगी रावया. ससनीक जिणेचे आमी खाण सेवया. नवे जिवीत आसोड्या. सोन्याच्या जेवणाक आमी मोकासऱ्या ताची संगी रावया. ससनीक जिणेचे आमी खाण सेवया. नवे जीव
जागोपान म्हाका लिपय सगळींच्या सुखाक पावय तत्वाली संगी आम्ही एक सारव्या यते फळ आम्ही सोडया समयाच्या मोगांत आम्ही ते राव्या जिणये सोजा जय सोड्या ये समया तू ये दुर्बळ्या बिडारांत ये पक्का काळो मासो धांवडाय सता वाटेन म्हाका सलय ये समया तू ये देवीक जीव दातार ये तुझ्या गोपान म्हाका लिपय सगळींच्या सुखाक पावय इकडे बरं आमच्या दोळे धांपिया आयज दिसा आमी आयकल्लें देवाचें उतर मातेव सवांजेल 19 अध्याय 6 वळ या फुडें ती दोगांय बगार एकच त्या पासत देवान जोडी केला ते मनीस मडिना सावन वरती शिकवणी आमी आयकली काजराची एक बेस दिल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया मात न्ही आस त्याच मोगांत मोगान जियोंक जाय अशी कृपा दिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना जर कोणाच्या जिवितांत उणेपणां सवयस जाल्यार काजरांत तुटल्यान जाल्यार या एकामेका विश्वास रावोंक सकूंक ना जाल्यार तांचे पासत आमी मागया सुमे जेसू तांचो बेस सारकें कर जर काजारी जिणी फुटोन वेता जाल्यार ती सारकी करूंक जाय अशी कृपा लाभय म्हूण आमी मागया प्रार्थुया प्रितीवंत बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी म्हणची म्हण तुवें येवचिली या तुझ्या मोगाच्या येवजणे पासून हो दिन वचपणाचो याज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवान आटपले तिची सडवण सगळ्या मनशांक पावे म्हण आमी मागता जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत शिव आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारूंक सर्गा तुज्या सस्नांव वाकाणूंक आमकां पावे म्हण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांवे पश्या मगळ बाबणीनो बाळो जेजूच्या पुंतळाक तुमकां मोग असो स्वागत मागता वर्संख्यान तुमी पुसत कर ह्या पुंतळाक येतात बळका जेजूच्या पांयांतळा बसतात सुमयाचीं बेसांवां जोडतात तुमकां समेस्तांक ह्या वखदा हांव अभिनंदन पळयता थंय बरें करूं म्हणटा सुमयेचीं भरपूर बेसांवां फुडल्या दिसांनी लाभों दी म्हूण मागता हर एका शुक्रारा सकाळीं 6:30 वरार बाळो जेजूच्या माना मीस नोवेन पवित्र तेलाची माखणी 10:15 वरां दैवीक अकुळसो तेर्स 10:30 वरां सक्रामेंताचें रादान 11:30 वरां मीस देवाच्या उतराची परगटणी उपरांत नोवेन उपरांत पवित्र तेलाची माखणी उपरांत भक्तिकांक जेवण हे शुक्राराच्या भोव पवित्र दिसा ह्या मागण्या रितीन वांटली सावन एकामेकाच्या गरजां खातीर मागोवंक तुमकां उलो दिता भुरग्याचे देण्यांतल्यान भुरग्यांचे देणे कामाचे देण्यांतल्यान बरीं कामां विजांतल्यान विजा सैरीक सैरीक मतीच्या समाधानांतल्यान समाधान भलायकीनांतल्यान भलायकी तरातरांच्या गरजां खातीर पावसा खातीर इत्यादी इरेद्यां खातीर आमी मागता खंय एक वा दोग म्हजे नांवे जमतात आनी मागतात थंय हांव तुमच्या मदें आसा म्हणून जेजू सांगाता मेळया सांगाता मागणी उबारया सुमेचीं बेसांवां सांगाता जोडया तो सुबाडो जेजू तुमकां बेसांवां बरोवन दी व्हड संख्येन पुंतळा घेवन ह्या पुंतळा सुमेचें भजन करन सुमेचें बेसांवां जोडच्याक तुमकां आपोवणें दिता स्टॉलाक भेट दिया थंयसर बेंजार केल्लें मीठ तेल दुंपू कोंतां बेंतिनो अगमेंत
रेलेको इमाजी इत्यादी आसात त्यो आमच्या सर आत्मे झुजा भितर झुजोंक आनी जैत जोडोंक सैतानाची पदवी मोडोंक आमकां आदार दितात त्यो भक्ती वस्तू वापरूंक तसो फायदो जोडोंक तुमकां उलो दिता दैवीक वखदां डिवायन मेडिसीन आयुर्वेदीक गांठी दुखी गॅस टेबिडे भुरग्या पिडे आस्थमा पिडे संदर्भी वखदां तेलां थंयसर मेळटात ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडचो मिसां तुमी म्हजे लागीं ऑफिसान दिवेत ना तर स्टॉलान दिवेत तुमच्या ते समा खातीर मागता हर एक तुमकां जल्मा दीस आसा वा एनिवर्सरी आसा वा इतर मेल्ल्यांचो उडासकाण मिसां दिवंक आसात तुमी वेळार मिसां दिवची आनी आमी सर्व तुमच्या ते समा खातीर मीस बटोन मागता तशेंच दनपाराच्या जेवणाक कुमो करच्याक तुमकां आपोवणें दिता दनपाराचें जेवण आमी रुचीक करून तुमकां वांटता तशें जाल्ल्यान फाटल्यान जायतो खर्च आसा फुली फुलाची पाकळी दिवन सहकार दिया तुमचे जल्मा दीस तुमचो काजाराचो दीस एनिवर्सरी वा लग्नाचें कार्य वा मिसां वा इतर खंयचीय संभ्रम आसतना आपूण थोडोसो उडास करा वा देवान तुमकां कांय इल्लें बरेंपण केलां बरीं कामां भोव केल्यान बरी भलायकी दिल्या तरेतरेचो आशिर्वाद दिला ह्या सगळ्यांचो उडास काडले तुमी जेवणाक कुमो करच्याक आपोवणें दिता सगळें स्पॉन्सर जायना जावं पुरो पूण कुचेचें उदार मनाचें तुमी दिवन सहकार दिवच्याक विनंती करता आनी गोडी हाडला म्हणटात न्ही इल्लेल्ल्यान दिल्ल्यांत जेवण तयार करूंक साध्य जाता हे मतीन दवरन सांगा दिवच्याक तुमकां आपोवणें दिता आनी सदांच आमी तुमच्या खातीर मागता कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन हे विशेष मागणी आमी करता तुमी केदाळ येवेत पूण हप्त्या मदें येता आसतना ह्या फोन करणे या तुमकां राखूंक पडचें ना वा निराशे जावन फाटीं वचोंक पडचें ना फोन नंबर ऑफिसांत वा गुगलांत मेळटा तशेंच युट्यूबार हांगासर मिसाचें बलिदान जाता थंयसर म्हजें नांव आनी नंबर आसा तातूंत तुमी घेवन ताचो तुमी फोन करून येवचें स्टॉलान ती म्हजे नंबर मेळटा ते तुमी फोन करून आयल्यार ताचो फायदो जोडूंक वांजेल रजार आनी तशेंच इत्यादी मागणी आसल्यार तुमी केदाळ येवयेत तुमकां स्वागत आसा आनी एका शुक्रारा हांगासर कुमसारां आसा सकाळीं 9:30 तो 11 वरां पर्यंत कुमसाराची मांडावळ आसा देखून बरें सुटाय कुमसार जावन मिसाच्या बलिदाना वांटिल्ले जावन समेची बेसांव अदीक जोडत्या मापान जोडूंक तुमकां हांव उलो दितां मगाच्या भाव भयणीनो बाळू जेजूची महिमा म्हणलो बुकलेट आमी काडटले हांव बाळू जेजू मारिफात आमकां कामां मेळ्ळीं विजां मेळ्ळीं सैरीक जालीं भुरग्याचें देणें जालें पिडा गूण जाली रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी संकश्टांतलें भायर आयलें हांव अवघडांत तें निवारलें तरातराचें बरेंपण बाळू जेजूच्या ह्या नव्याना मुखांत्र हांगासर जावच्या आराधना मुखांत्र तुमकां जालां जाल्यार कांय इल्लें बरोवन तुमचें नांव आनी गांव बरोवन तुमी आमकां पवित्र करा ह्या म्हयन्याच्या अखेरी भितर तुमी दिवचें तेज्या उपरांत बूक काडटा हांव ह्या म्हयन्याच्या अखेरी भितर तुमकां लाभलेलें बरेंपण सुवीत करून बरोवन तुमी आमकां दिवचें वॉट्सॅपार धाडनाकात तें परतून म्हाका टायप करूंक बूंक जाता देखून तुमी पेपरार बरोवन आनी दिवचें आनी फोन करून सांगचें नाका फादर म्हज्या तर्फेन तुमी बरें या फादर अशें म्हूण सांगचें नाका कित्याक म्हळ्यार म्हाका बरोवंक फुरसत ना म्हाका तुमच्या फोन कर थोडी फोन करून सांगता फादर म्हाका इल्लें बरेंपण जालां बरयतात की म्हाका बरोवंक जायना तुमी बरोवन आनी दिया आमी पायस करता वॉट्सॅपार फोटो काडून धाडनाकात म्हाका तें परतून तें टायप करूंक बूंक जाता देखून तुमी बरोवन हाडल्यार म्हाका तें तांकां दिल्यार ती टायप करतात हे मतीन दवरचें आनी फाल्यां सोंताचो दीस कायद्याचें मीस आसा फाल्यां सकाळीं 7:30 वरांक आनी फाल्यां सकाळीं कोणाक 7:30 येवंक जायना तांणी आज सांजेर 4:30 वरांक मीस आसा सांजेर 4:30 वरां आज आनी फाल्यां सकाळीं 7:30 वरांक सोंताच्या कायद्याचें मीस फाल्यां सांजेचें मीस तें आयताराचें मीस मतीन दवरचें आज सांजे 4:30 वरां मिसाचें बलिदान आसा आनी फाल्यां सकाळीं 7:30 मिसाचें बलिदान आसा कायद्याचें मिसाक तुमी ह्या दोनी खंयच्या मिसाक येवयेत तुमकां स्वागत आसा आयच्या दिसा आमकां मिसाचें बलिदान भेटोवन आनी आमकां कुमसारींत कुम केल्ले आसात माननीय बाब दीपक नरोन्ना आमचे सगळीं सदांच आसून आमकां वरतो आदार ते दितात म्हज्या मिसां वावरांत वरतो सांगात दितात पाद्र्या बसो काळजांतल्यान उपकार बावडटा पाद्र्या बा देव बरें करूं म्हणटा फादर तुमकां देव बरें करूं तशेंच आयच्या दिसा पुरबायाचें संगीत दिल्लें आसात भाव विल्यम बेळातावन हांगासर आयल्यात विल्यम तुजो काळजांतल्यान उपकार बावडटा तुका देव बरें करूं म्हणटा ताका थंय संगीत करूंक आनी गावंक कुमक केल्ल्या सर्व भयणींचो जॉयसनाचो तूं उपकार बावडटा तशेंच हांगासर धर्म भयणी आसा मिसाची सगळी मंडळ केल्ली आसा सिस्टर्स थँक्यू सो मच फॉर
being here and arranging the liturgy. तशेंच आज आमकां आयची देवस्तुती पुरबायन सोलोवन व्हेल्ली आसा रुजाई वाड्याकारांनी आनी जेवणाक आसा तांणी कुमक केल्ली आसा सर्व वाड्याकारांक गुरकारांक प्रतिनिधींक समेस्त वाड्याकारांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां अभिनंदन पळयता. तशेंच आयचें चित्रीकरण करून एमीस लायव्ह प्रसार करच्याक आमचे मदें आसात भाऊ अनुपम फर्नांडीस, तसो एक काळजांत उपकार भोवडटा. दिव्यवाणीला यूट्यूब चॅनल तसो उपकार भोवडटा, तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी अनुपमाच्या त्या सांवा खातीर आमी मागता आनी मागले सगळें फाव जावं दी म्हूण आशयता. आयचे दीस आमकां जेवणाक कुमक केल्ली आसा. पल्ली मुलाची पकडी आदार दिलो आसा आनी हेचे जेवणाक प्रायोजक जाल्ले आसात. आयच्या दिसा विशेश करून जेवणा प्रायोजक जावन आमकां कुमक केल्ले आसा कॅरल मेलिसा डिमेल्लो नारावी, नॉर्बर्ट बेझिल क्रास्टा बचपे, विना डिकोस्ता आनी कुटुंब आनी गुड्डे तांचो काळजांत उपकार भोवडटना आमकां ही कुमक करना आदार दिलो आसा. एवलीन गोवियस जल्मा दिसाच्यान करचे वखदा हॉस्पेट, फेबियन जॉयलिन रॉड्रिगस नित्या दरवडो, फेबियन जॉयलिन रॉड्रिगस नित्या दरवडो, रोविन आनी रियॉन रॉड्रिगस हॉस्पेट, गॉडविन डिसोजा ओन्नावर, मारिटा गोवियस सिताडी, जेसन रेगो रुजाई वडो, लियाना रूथ डिसोजा अजदरपेन, लॅन्सी लिडिया मोंतेरो कुवेट तांचो काळजांत उपकार भोवडटा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मुखार येवन मानाची वात स्विकार करची. ऑगस्टाच्या 30 तारखेतून बाळक मोरयेच्या मनाक नव्यान आमी सुरू करता. हे संदर्भार कोणाक मुर्दोम मिसां दिवंक आसा, फुलांक गोडशांक तशेंच कोबाक कांय इल्लीशी कुमक करूंक आसा. तुमकां स्वागत आसा. उदार मनान आमकां सहकार दिवचो. नव्यानाक आयती जावया. जेसू बाळका आमचेर बेसांगा ऐक आमचे मागणे. जेसू बाळका आमचेर बेसांगा ऐक आमचे मागणे. जेजो बाळका आमचे बेसांगा ऐक आमचे मागणे. ल्हान भुरग्यां सांगात राव समज संतोष म्हणटा सोमी तो मनशां इश्ट जावन येयलो सर्व तरांच्या गरजांनी मनशां पावलो पिडा कोण कंथंय बी वयस म्हणलें नांव ताका फोव जालें. नेडाऱ्या शिकयलो जेजो मेस्त्री म्हणना वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतून मनशां तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बळो म्हणटा की तूं चड म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. मंगळ बाबडी न्हू देखून बसया. जायती जाणांक आसा तुमी त्या सांग घालतात, बरोवन दितात, हाडून दितात. तुमच्या त्या सांवा खातीर मागता हांव. त्या सांवा वाचतना जर तुमची त्या सांव आसा तर ह्या त्या सांवा सांगाता कुर्सिया. 25 जाणां बरी भलायकी मेळोवं तेका जाणां गरजा गो बऱ्या मोला विकून सोंग सौगा जाणां भुरग्यांच्या देण्या खातीर, भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर, 6 जाणां माल पिवन येता सुडका मेळच्या खातीर, 5 जाणां बरें काम मेळचे खातीर, तेका जाणांक आतां बायांची गांठी दुखी गुण जावचे खातीर, एकल्या बरें चोरी जाल्लें भांगार तें पाटी मेळोवंक, एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची गुण जावंक, एकल्याच्या पाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरीची गुण जावंक, एकल्याक कुणींतली गॅस्टिकाची पिडा गुण जावंक, एकल्याची पांयाची ती कितें दूख आसा आनी मुयोंच्यो आसा ती गुण जावंक, एकल्याच्या कुटुंबान समृद्धी संतोश समाधान करूंक, पुरगांत आसल्या कुटुंबाच्यांक कमान भद्रती मेळोवंक आनी तशेंच एकल्या अमल पीर सोडून बरें जिवीत जिवंक, एकल्याचें रीण फारीक करूंक कृपा मेळोवंक, एकल्याच्या कृशीचे बेडाचेर आशिर्वाद लागूंक, एकल्याच्या कृशी लागलेली कुरवायेचे समस्या आनी किडीचे समस्या संपूर्णतेन ते सुटोवंक आनी बरी कृशी रुतां जावंक, एकल्या चलयेचें शिकप जाल्लें आसा ताका बरें काम मेळोवंक, तशेंच एकल्याचें स्ट्रेस ते उणें जावंक, नेगेटिव्हिटी एनर्जी पयस सरोवंक, जिवितांत धैर्यान दुसऱ्यांस फुडें वचोंक कृपा मेळोवंक, इंटर्नशीप करतले MBBS तर नेट्या शिकोवंक आनी इंटर्नशीप बरें करूंक कृपा मेळोवंक, त्या खातीर आती धरली सगळीं कामां शबित्यान पंथा पावोवंक, एकल्याचें बिरें स्ट्रेस पयस सरोवंक, एकल्या हाती धरिल्लीं सगळीं कामां शबित्यान पंथा पावोवंक, एकल्याचें येवजन आसा तें बऱ्या तरान जावंक पंथा पावोवंक, दोगां जाणांची तापशील गुण जावंक, दोगां जाणांनी दिल्लें रीण तें पाटी मेळोवंक, एकल्याक एकल्याक दिता म्हूण बसयलेलें तें बसयलेलें देवें तें पाटी दिवंक, एकल्याक रीण दिल्लें तें पयशे पाटी मेळोवंक, त्या जाणांची
आंगाची एलर्जी गूण जावंकू, एकल्याची शिरीची पिडा गूण जावंकू, 10 जाणांची BP शुगर नॉर्मल जावंकू, एकल्याची भिरांत पयसो रावंकू, एकल्याची आस्तमा पिडा गूण जावंकू, एकल्याची दोळ्यांची दिश्ट फाटी मेळोवंकू, तशेंच विजा अप्लाय केल्ल्या आनी अप्रूव जावंकू विजा मेळच्या पासून घरा कडले रीण फारीक करूंकू कुरपा मेळच्या पासून भुरग्यांक शिकोवंकू बरी मोत फोव जावच्या पासून तशेंच 35 जाणांनी विविध गरजां खातीर म्हाका विनंती केल्ली आसा. तांचे खातीर आमचे खातीर कोणा मागतना बसयला सुगडास करूं तांचे पासून मागया आनी सगळी आमची मागणी समयाक आमी समर्पण दिवया. तिमी गेल्या आमची सगळी ते संवासात तुमचे ते संवासात ह्या संदर्भार वळखा जेजूक आमी समर्पण करया. मगळ जेजू जायतीं जाणां हांगासर भोंवतान येतात, तुज्या पांयां दळा बरवशान येतात, आशिर्वाद मागून येतात, बेसांव मागून येतात. तांचो बरवसो कितें निराश जायना की तातूंत बरवसो ह्या बरवशान उसारलेली मागणी देईन स्विकार कर सुमया. जायते पटेस तांक गूण केल्ल्या, जायत्यांक आदार दिल्ल्या, जायत्यांक सुडका सोडवून लाभयलेल्या जेजू ह्या सगळ्यांची मागणी आयकून घे. तांच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय, तांची मोतीची चिंता तूं जाणाय, तांची जिविताची सगळी कंत बेजाराय तूं जाणाय. सगळें तुका समर्पिता, तुजे दंड देन तांकां तुज्या बेसांवांनी भर, तुज्या आशिर्वादान नेटय. मागलेलें सगळें फोव कर. तरातरांच्यो गरजो उसारलेल्यो आसात, सगळें फोव कर सम्या. आमकां बरो पावस फोव कर, पृथ्वी बरें उदक फोव कर, आमची पृथ्वी आशिर्वादीत कर, सगळें बरें कर. आमच्या राष्ट्राक आशिर्वादीत कर. आमचो भारत राष्ट्र एकवटाचो मोगाचो मायमोगाचो अभिवृद्धीचो जावं दी. ह्या बेसांवांनी बर सम्या सगळें आमचें समर्पण कर न मागणी आमी हात उबारल्या. सर्व साव दिता सगळीं, सर्व साव दिता सगळीं तुमची मागणी गरजो सगळो स्माका सोडवणदारा हांव समर्पिता. तुमची ते सवा इरादे सगळीं सांगाता. सर्व साव दिता सर्वस्व सर्व साव दिता सगळो स्माका सोडवणदारा हांव समर्पिता. सगळी मागणी सांगता गोतून बाळका जेजू समर्पया. हे भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सरपदवी हाज्या भितर हांव उडापी केल्ल्या आसता आनी तुजो हात बेसांव देखवलेलो आसता. तुका बातेन उलो मारतल्या सकडांक दे आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दे आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका, वायटांतल्यान आमकां निवार. आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो. नमान बरी कृपे बरयले सुम तुजे संगत आस्त्रे आमी तातूंत सुदेवन स्नेही पावल युग चेंजेस जा. भगवते मरिये देवाचे माये मोप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान बरी कृपे बरयले सुम तुजे संगत आस्त्रे आमी तातूंत सुदेवन स्नेही पावल युग चेंजेस जा. भगवते मरिये देवाचे माये मोप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान बरी कृपे बरयले सुम तुजे संगत आस्त्रे आमी तातूंत सुदेवन स्नेही पावल युग चेंजेस जा. भगवते मरिये देवाचे माये मोप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. सगळीं सांगता ए जेजू तुवें सांगलाय मोगांनी तुमी घेतल्यात, सुदांनी तुमकां मेळटले आनी बड्यान तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या भोव भगवंती माये मरयेच्या मजतीचेर पातयेवन हांव बडयतां, सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळा शंकर. इकडे पदोळे दांपया. आमच्या वैयक्तीक गरजांखातीर खासगी गरजांखातीर आमी मागया. सगळी संगता मागया. हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीन स्वभाव तुमकां दितलो. तुजे भोव भगवंती माये मरयेच्या मजतीन हांव कलतेपणी ती करचें. तुज्या बापा कडेन तुजें नांव मागता आनी तें म्हाका फोव कर. आज मागया तरातरांच्या गरजां खातीर, तरातरांच्या तेसांवा खातीर मागया.
आज जायत्या ते सवां इराद्यां खातीर मागलें सगळीं आमची इरादे जे बेसांव मागून सगळीं हांगासर आयल्यांत सगळ्यांक ते सवां इरादे मेळचे बसत मागया. सगळी संगत मागया. हे जेजू तुवें सांगलाय सर्गांनी संवसारांत म्हजे उतरां सरशिनान तुज्या भोवभगिवंती माये मरयेच्या मजतीन हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवसो आसा. आमी मागया हांगासर पुंतळाक येवच्या हरीक भक्ती खातीर मागया. ऑनलायनीर हांगासर नव्यान करून मिसाचें बलिदान भेटोवन आराधन करून वळखा जेजूचीं बेसांव मागता त्या सर्व ऑनलायनीर भक्तिका खातीर आमी मागया. सगळी आमची मागणी सगळ्यांत गोतून बळका जेजू समर्पण कर म्हणया. ही अजबंच्या जेजू बळका कंदिने बेजारां बरोवल्या आमच्या काळजाचेर एका कोळ दिश्ट घाल म्हणून तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोदीन बरोवल्या मोवाळकाळीस आमची मागणी स्विकार सोंदी नित्य यात्रेकार मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमच्या वयले सहस्करस्नी राजपण तुजे कुमागांनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णोवच्या सदां सर्वता आमेन. बळका जेजूच्या आशिर्वादान जायतें बरेंपण आमकां लाभलां आनी हें सगळें बरेंपणाचो मौनपणी उगडास करी आमच्या हात आदर्श दवरया. तुमी जेजून आमच्या जिवितान केल्ले बरेंपणाचो उगडास काडया. दोगां जाणां बरें काम मेळ्ळां. एकल्या अनवरांतल्या राखून व्हेलां. एकल्या काजरी जोड्या भुरग्याचे देणे फावो जाला. दोगां जाणां विजा मेळ्ळ्या. चौगां जाणां बरी सैरीक फावो जाल्या. एकल्याची गुमटेची सिरीज दुगूण जाल्या. एकल्याच्या पाटीचे कणसी कुशीच्या पुरीची दुगुणी जाल्या. एकल्याची कुडीन ती गॅस्ट्रिकाची पिडावणी जाल्या. एकल्याच्या कुटुंबांत शांती समुद्रादी राग जाल्या. एकल्याच्या कृषीच्या बेळाचे आशिर्वाद लाभला आनी एकल्याच्या परगांवांत आसलेल्यांक भद्रती फावो जाल्या. तेका जाणां हाती धरली कामां शबितान पोतां पावल्यांत. एकल्या रीण फारीक करूंक कृपा मेळ्ळ्या. एकल्या हाती धरलें सगळें काम शबितान पोतां पावलां. एकल्याचें मतीचें समाधान मेळ्ळां. एकल्याचे स्ट्रेस उणें जाल्यात. एकल्याची डिग्री पर्यंत संपोवंक आदार मेळ्ळा. एकल्याची MBBS पर्यंत जावंक कुमक जाल्या. तेका जाणांची मायग्रेन तकली पडप गूण जाल्या. तेका जाणां गांठी दुखी गूण जाल्यात. 20 जाणांक लाभलेल्या विविध उपकारां पासून अर्गां दितात. तांचे सांगात आमचे अर्गां गोंथ्या बळका जेजू आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणाक अर्ग जावन ही अर्गां मागणें सांगाता म्हणया. ए बहुदार बाळक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केलें ते व्हड उपकार खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकूळ आमी वर्णीत येयल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रस्तार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातीन आमी तुजे मुखार दवरता. तुजे अजपाची म्हाजे मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान दिवं दीत आनी तुजे कडेन आसलेली दैवी मजा जोडून दीत. स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू आमेन. सोम्याचे नांवी आमचो आदार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी भोव तुजेशी पावूं दी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सर्व दयाळेने मोगान भरलेले देवा आमच्या भोव मोगाळ बाबा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडी लाभो कस भक्तेल्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय. ह्या तुझ्या सर्व भुरग्यांचेर प्रत्येक जावन तरातरांच्या पिडेनी कश्ट तेल्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोतीचे आनी कुडीचे सर्व दुखतांचे जावन पयस कर. तुज्या पुता बाळू जेजूचे कृपेन तांकां कुडी येतमेची पुर्ती भलायकी लाभय. अशांगात आनी तुज्या संगतपणान जोडलो दैवीक अनुभव सासनाचे जिवी जोडून तांकां दास हांव हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. प्रीतिमय ತಂದೆ ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರಯತನನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನಡುತ್ತುವಿಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यांचो रावो आनी तुमकां वाटवरो. तुमच्या फाटल्यांचो रावो आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयरचो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं.
जो बापा आणि पवित्रत्म्या सगळ्यांची येता रास करताय सस्नाच्या सस्नाक सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्यासवे असो सर पदवेदा देव बाप पूत आणि पवित्रत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन. वसून या ख्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ओळखा. उभी रावया. मगळ बाबणीनो भोभुक्तीपणान आमी सांत नवेनांत आराधनांत म्हटलेली जावन सुमयेची भरपूर बेसांव जोडलेल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन बडयता देव बरें करूं म्हणटा. आमी सदांच तुमचे खातीर मागता तुमी आमचे खातीर मागा. परत येवचे शुक्रारा सांगाता मेळया एका मनोज जावया एकामेका खातीर मागया. बाळू जेजू आमचे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमी तुमचे खातीर मागता तुमी आमचे खातीर मागा. आतां पवित्राची मागणी आसतली. जेवणाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत भक्तीन तुमी येवचें. पदराप गेल्या उपरांत तुमी लागीं येवचें. ताचे पयलें भक्तीन तुमी ह्या त्या पवित्राच्या मागणेंत वांटेली जावचें. सुमेचे नवी आमचो आदार सर्वेस पाव तुमचे सवय आसूं आणि तुमच्या आत्म्या प्रार्थना सर्गींच्या भू मोगाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या शुक्राराच्या भू पवित्र दिसा ह्या बाळू जेजूच्या पुंतळाक येवंक तुवें फोव केल्ल्या पासून आराधनान वांटेली जावन तुजें बेसांवां जोडूंक फोव केल्ल्या पासून मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावन तुज्या पवित्र कुडी रक्तान आनी उतरान आमकां तुवें दादोशी केल्ल्या पासून तशेंच नवेनाच्या मुखांतर तुजी भरपूर कृपा बाळू जेजूची आशिर्वाद आमकां जोडूंक फोव केल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. आतां आमी जेवणाक येती जाल्यार हे जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करूंक दान दिवन आदार दिल्ल्या सुमेस दानींचेर तुजो यथेश्ट आशिर्वाद घाल आनी तांच्या दानाचो फळ जावन तेजपुर्ती फळ तांकां फाटीं मेळोसो कर. हें जेवण तयार करून वावरलेल्या रुजाय वाड्याकारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या वावुंटीचो फळ यथेश्ट मोबान तांकां फाटीं मेळोसो कर. हें जेवण जेवतल्या आम्हा हर एकल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कुडीच्या वाडावडी ते उपकारता आत्म्याच्या वाडावडीच्या कणा खातीर वावरूंक आनी हें आमचें जिवीत ज्या मोपान तुवें दिलां जावं ते कुटुंबाचें देवांकरपणाचें जावं समर्पीत ह्या मनेरपणाचें जिवीत तें दिलां तें यथार्थपणी जिवंक तुजे कुशेकाल जिवंक आमकां जाय आसची कृपा ह्या जेवणा मुखांतर हो कर मागता. हें मागता तुजे पवित्र नांवान जो जी त्रास करता ससनाच्या ससनाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ ಇರುಳನ್ನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ ಇರುಳನ್ನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ
ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ मुखाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद देव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेवर आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आहे मग